मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका दिली परलोकांत समाधान अति महोन्नतांत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती खऱ्या एकानी जा देवा जणा जाया तुम्ही सता ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या कर्या एकानी सदेवा जाणा जया तुम्ही सता ताच्या एकानी सपुता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सोय आमचे एक वट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भवनान भयण्यानो आमच्या भंवारी आमी पळयता जायते रयत आसात सागोळीकरचे सागोळेकार आनी थोड्यांची तोटां भोव सोबीत आसात फळां बरीत आसात आनी थोड्यांनी केल्ली तरकारी भोव फळां बरीत आसता आतांनी लायलेले रूख भोव बरें फळ दितात पूण आनी थोड्यांनी लायिल्लें आसा शिरपुटे गी सुकुल्ले गी बारीक गी काही जीव नातले बरे गी फळ नातले रुखी आसात खारान कितें खंयसर फळां बरी रूख आमी पळयता थंयसर लायिल्ली ती सुवाती फळां बरीत म्हणजे रसाळ मसाळ आनी रोसाळ जिवाळ मात्र न्ही कितें म्हणटात इटाळ इटाळ सुरकोसो इटाळ मात्र न्ही बऱ्या सुवातेर त्या रुखांक लायलां देखून बऱ्या मातयेंत तांकां रोयलां देखून बरें फळ ते दितात आनी थोड्या कडेन वट्राशी लायता आनी सोडटा आयल्यार येवन दी म्हणून न्ही येतात गी तशेंच देवाचें उतर आयकोंक येतना वट्राशी पोळ्या आजिल्लें आयकया जाल्यार जाता बरें जाल्यार जाता की बरें पूण ताका पावो ती तयाराय करन आज आयकल्लें उतार सारक्या जाग्यार पडाचे आनी त्या देवाच्या उतरा वरवीं सारकें फळ हांवें जोडीचें म्हणलें आशा दवरन आमकां आमी तयार करन येता तर खंडीत जावन तें फळां बरीच जाता देखून आजुनूय जायतो काळ तो देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत आनीक फळ दिवंक आमी सुकल्या तर हाका कारण कितें तें उतार पडलां खंयच्या सुवातेर म्हणल्यार आज आमकां कळटलें देखून आनीक फळ दिवंक आमी सुकल्या तर तें भी आमचें तें ओंपुरलें तें व्यर्थ जालां तर जेजू लागचें भोगसाने मागया हेरांकी न्ही त्या देवाच्या उतरां आमकां जिवीत जोडूंक आमी वाट दाखोवंक सुकल्या तर
एकामेकाला लागचें बॉक्सान मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपुतरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरो सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हणटा सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो आमेन. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत Krista kaklutka Krista kaklutka Somia kaklutka Somia kaklutka महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासो आम्ही तुका वागता सोमिया जेजो क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता सोमिया देवा देवाची श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूतका तू बापाच्या बोजा बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतल्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळ बाप्पा तुझ्या उतरांत आसा सत आनी जिवीत तेंचो उतार आमी सत म्हूण मानून घेवंक आनी तुज्या पुता जेजू मारिपा तें जिवीत जोडून हेरां सवें तें जिवीत वांटून घेवंक आनी हेरांनी तें जिवीत जोडिशें करूंक तुजें उतार धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन जेरेमिया अध्याय 3 वर्ड 14 तावन 17 पर्यंत जेरेमिया चॅप्टर 3 वर्सेस 14 to 17 विद्रोही भुरग्यानो पाटी येया उलयता तो सर्वेस्पोर कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी हर एक शहरांतल्या एकल्याक हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो आनी तुमकां सियोनाक हाडटलो म्हज्या काळजा सारके गवळे हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवयेन आनी शाणेपणान चरयतले तुमची संख्या वाडोवन तुमी देश भरतस उलयता तो सर्वेस्पोर तुमचे मदलो कोणूच परत केदींच म्हणचो ना सर्वेस्पराच्या सोल्ल्याची पेट ती कोणाच्याच मनांत येवची ना कोणूच तिचो उडास करचो ना ती ना म्हूण कोणाकच बगचें ना आनी एक करूंक कोणूच सोदचो ना उलयता तो सर्वेस्पोर तो काळ पावतस जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचें शिंवासन म्हणटलीं थंय सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान एकठांय जातलीं
आनी ती आपल्या कोट्या आनी दरून काळजांच्या वडण्या प्रमाणे चलची नात. देवाचें उतर हे देवाचे वडपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. घेऊन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाडलेता सोडवून तुका वासयता. घेऊन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बरी खबर हाडलेता सोडवून तुका वासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. धांवून येता सेवाक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सासणांच्या जिणेचो. धांवून येता सेवाक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सासणांच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. देवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उसवार चलयता सर्गीच्या राजा पावयता. देवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उसवार चलयता सर्गीच्या राजा पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोषाक केल्या दोताची वर्णन कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. जेरेमिया अध्याय 31 वर्स 10 to 13 म्हणसर. जेरेमिया chapter 31 verse 10 to 13. राष्ट्रांनो सर्वेस्पराचे उतार ऐका. पयशिल्या द्वीपापर्यंत ते परगट करा आणि म्हणा, जाणे इस्रायलाक शिंपडायलो तो आता ताका एकठांय करता. गवळी आपल्या हिंडाक राखता तशें तो ताका राखता. कित्याक सर्वेस्परान जाकोबाक सोडयला. ताचे प्रास बळिश्ट असलेल्यांच्या हातांतलो ताणें ताका वाटयला. ती येतली आनी सियोनाच्या दोंगरार व्हडल्यान गायन करतली. सर्वेस्परान तांकां दिल्ल्या दाना पासत गंव, दाकासरो आनी तेल, बकरे आनी गोरवां हांचे पासत ती हारी हारीन येतली. ती उदक शिंपलेले बागे परी जातली. ती परतून केदींच खंथीन भरची नान. तेदना युवत्यो उल्हासान नाचतल्यो, तरणाटे तशे म्हातारे आनंदान भरतले. ताच्या रुदानाचे सुवातेर हांव संतोष दितलो. तांच्या कश्ट उपरांत तांकां बुजयतलो आनी तांकां उल्हास बरीत करतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे वडपकार. Hallelujah, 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 Christaचे जय. Hallelujah, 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 Christaचे जय. Christaचे जय. Hallelujah, Christaचे जय. Hallelujah, Christaचे जय. Hallelujah, Christaचे जय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. समाथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आनी वळ 18 to 23 पर्यंत. जेजू ओंपियाचे ओपारीचो अर्थ सांगता.
तर ऐका तुम्ही उंप्याचे वपरिसो विवर जो कोण राजा विशांतले उतार ऐकता पण ते मतींत वरिना तर मेरेर पडलेल्या बिया बरी देवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें काण व्हरता कडपी सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकल्ल्या परा संतोशान घेता ताका सरी करियेत पूण ताचें तें पाल रोमान नातलेल्या वरवीं थोडोच काळ तें उरता उतरा पासत कश्ट दगदोनी उठात जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या रटावळींनी आनी धनाच्या भुलीन तें चिरडिता आनी फळावीन करता तो कांट्या जटकुटां मदें पडलेल्या बिया बरी शेकी बऱ्या सुवातेर पडलेलें भी उतार आयकून मतींत वर्तल्याक सरी करीत तसलो फळ दिता एकलो 100 एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी देवाचें उतर हे वखणी तो का क्रिस्ता तें फळ दिता एकलो 100 आनी एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी तेंच देवाचें उतार आयकून फळ दिवंक कशें व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान जेजू विशांत एक ल्हानशें सांगणी आसा जेजून आपलो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक एक फ्रुटांची आंगड दवरली खंय फळ वस्तूंची आंगड दवरून वयर एक बोर्ड घालो सर तरेचे फळ वस्तू हांगा मेळटात म्हणून आनी तो बोर्ड वाचून एक म्हातारी प्रायवंत व्हडली माई जेसस आयली आनी म्हणाली सायबा तुवें बोर्ड घालाय सर ताचे फळ वस्तू हांगा मेळटात म्हणून वय की म्हणून जेजू म्हणालो वय ताका म्हातारी माय जेजू लागीं म्हणाले म्हाका एक पोनस दी जेजून कितें केलें लोभ आगोवन काडलें आनी दिलें तिका भिकान भिकान दिताना म्हातारी माय म्हणाली सायबा हांवें पोनस विचारलो तूं म्हाका भिकान दिताय गी जेजू म्हणालो वय हें भिकान व्हर किर्लात घाल जड जाता रूख जाता रुखार पोनस जातात कितले जाय तितले खाड आनी खा म्हणालो तुम्ही हांगासर पोनस व्हरूंक आयल्यात की भिकान व्हरूंक आयल्यात सभा जाणां तुमी ह्या प्रायवंत माये बरी हांगा सिदा पोनस व्हरूंक आयल्यात हांगा जेजू कोणाकी पोनस दिना आनासी दिना पपाय दिना आंबे दिना लिंबेय दिना चिक्कूय दिना पेराय दिना कितें दिता बीं दिता कितें दिता बियां दिता धाकटेर अशें गेल्यार धाकटेर तुमकां भलायकी दिता की वखद दिता वखद दिता भलायकी दिना वखद दिवचें कोणें सॉरी भलायकी दिवची कोणें वखदान धाकटेरान न्ही टिचरी सशीं गेल्यार तुमकां जन्मय मेळटा की टिचर कितें दिता जन्माचें बीं दिता शिकाप लिसाव देखून सभा जाणां हांगा आयिल्ली आमी कितें फळां सोदून येता शांती जाय तुमकां जाय गी हांगा शांती मेळटा गी शांती जोडचें बी मेळटा शांती दिवचें बी तुमकां भलायकी जाय की भलायकी जोडून दिवचें बी संतोश जाय की संतोशाचें सांगा जानवाय जाय की जानवायचें आनी तें भी कितें म्हणल्यार सारकें जाणा जाय तुमी जाणात गोंयांत आमचो एकलो भाव केन्ना येता हांगा म्हयन्याक एक फावटी येता तो सुखान आसतना ऑर्लांदो पळय मू ताका बरी सवय आसा कली घरांत हांव येताना बोल्सान दिल्ली बियां घालून येता आनी सकाळीं हांगा उठोवन हांव उठच्या पयलीं तो उठोवन हांगा आयले रावंड मारनत आसता वॉकिंग करून आनी बोल्सांतलीं बियां काडून थंय उडोवन वता आनी 2 म्हयन्या पयलीं आयिल्लो थंय वयल्या गार्डनांत भेंडाच्यो बियो उडोवन गेला खंय सर मार्गा देगेच्या हय ग्रेस गार्डनांत आनी हप्त्या उपरांत आमी पळयता थंय भेंडाच्यो बियो कितल्याल्यात
सारक्या जाग्यार ना वट्टाची उडून गेला. आता तेन सोडल्यार त्या ग्रेस गार्डनात ते बेणाचे हें गे रांदवाचे गार्डन गे देखून ती कितले उबार जाता हांवें कितें केलें हांगा सकला 2 प्लॉटर बरें करून रेडी केले हें बरें करून माती हें कोणून बरें करून सारें मिक्स करून तांतल्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो 11 कितल्यो उट्ट 22 बऱ्यो संवशण सकला लायल्यो. सकला लायिल्ल्या उपरांत हांगा लायिल्ल्यो बऱ्यो वट जावन आसात. आतां सुमार येद्यो जाल्यात. येवच्या हप्त्यान फुलां येवन बेंडां सुरू जातात. काडूंक वचनाकात तुमी लावंक ना ती. तुमच्या कारण हांगा लायिल्ल्या उपरांत झाडां बरीं जाल्यात. बऱ्या सुवातेर लायल्या ताका मुळां की घालां आनी पावसान माती इल्ली मुळांत आशिल्ली वळोवन गेल्या परतून बट्यो बट्यो माती हाडून मुळांत ताका घट्ट भद्रती दिल्या. तशें म्हणटा विजय विचारलें वयर आनीक बेंडांचे संशय आसात गी. आसात येदी येदीशी आसात खंय खंय उडयल्ल्या कडेन कशीं आसात. हांवें सांगलें तशें सोडल्यार कांय जायना. देखून काल तांकां सांगलें त्यो काडा आनी हांगा सकला हाडा आनी बऱ्या सुवातेर बरें करून कोणून बरें करून सारें घालून लावन बरी करून ताका माती दिवन हांगा सकला हाडून लायल्या. आनी पळय एका हप्त्या उपरांत थंयच सोडल्यार कितें जाता. थंयच सोडल्यार कितें जातालें. वाडटे ना जाली आनी वाडल्यार तांचो रांदवय बेणां सोदून गेल्यार बेणां मेळटी ना जाली. कितें समजता तुमकां. हांगा आसलेल्या संशयाची बियो त्यो थंय आसलेल्या त्या संशयाच्यो बियोय त्योच वय मू. बियो वायटे बियो वायटे पडुल्ली सुवात पडुल्ली सुवात ह्या बियां घालतलो वायटे पूण बियां पडुल्ली सुवात तुमकां समजायचे. त्याच प्रमाणे देवाचें उतार पाड दितेले पाड पडुल्ली सुवात कशी म्हणलें सवाल. देखून आज युवपाराक आनीक गुंडायन आमी समजोवचे खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 13 वळ 18 ते 23 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 18 to 23 वयर कितें बरयलां. जेजू ओंपियाचे ओपारीचो अर्थ सांगता. बऱ्यांतली बरी ओपारी देवाच्या उतरांची. हांगा कित्याक आमी येता देवाचें उतार आयकूंक वय मू. शुक्रार शेनवार आमी कित्याक येता सकाळी 8 ते सांजे 4 वरां कितें आमी आयकता देवाचें उतार वय मू. आनी ही ओंप्याची ओपार ह्या देवाच्या उतरा विशीं आज 17 आयका आनी येदोळ जर तर ती बऱ्या जाग्यार पडोवं ना जाल्यार आसता ती बऱ्या जाग्यार पडोवन दी पळय येता कितलें बरें फळ दिवंक शकता म्हणलें. देखून जेजू बऱ्यांतली बरी ओपार दिवन कितें म्हणटा. तर आयका तुमी ओंपियाचे ओपारीचो विवर. ओंपियाच्या ओपारीचो विवर. साबार जाण तुमी रयत न्ही. साबार जाणांची निंगी आतां परवां सप्टेंबरच्या 8 तारखेर आमचें कुटुंबाचें फेस्त निंगी. आमचें फेस्त हांगा तें दुसऱ्या तरेन चलता पूण समाजांतल्या कुटुंबाचें फेस्त रांदवय कितें वय मू. ताजे पयलीं मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन कितें व्हरता तीं नवें हाडटात पोरणे न्ही कितें हाडटात. आतां तुमी चिंतू बरो कितें नवें म्हणटा. नवें जेवल्यात गी मनीस जाता वय मू. पोरणे जेवल्यात मनीस जाता. कोणी सारलें आयकल्या तुमी. नवें जेवल्यात गी म्हणल्यार सर्त कितें ह्या वर्सा जाल्लें जाल्लें फळ सकड हाडतात आनी तें करता वय मू. पूण सबार जाणांक तिशिल्यांक आमच्या उडपी खंय कुंदापूर तिशिल्यांक नवें जेवचें म्हळ्यार कितें खंय ती तरकारी जेविनात खंय कितें जेवतात मासली खंय ती नवी वय गे न्ही. कालची गे पोरची गे त्या दिसाची वय गे न्ही. दुसरो तो अर्थ भाव म्हयने आमकां तो अर्थ न्ही. हांगा ओंप्याच्या ओपारीचो अर्थ कितें म्हळ्यार ओंपी ओंपूंक गेलो ओंपता कितें वारें गी कितें ओमचें कितें बी न्ही. पळयल्या पयलीं परत पळोवंक मेळटालें न्ही आमच्या गांवांत शेजार जायते ते पुजारींचे जायते गादे आसताले. तो आनी कशें अशें बी उडोवचें आसलें वारी वारी बरें जातालें पळोवंक. तुमी आसतात तुमचो डान्स कांय न्ही तांच्या डान्सा मुखार तांचे हालता ना अशें बरें.
आनी सारकें चिंतून पळया तशें ओमतना खंय पडटा कुमेरींनी ओमतना पळयचे गाद्यान ओमतना मेरो आसात तांकां कितें तरी कळटा कुमेरी म्हळ्यार कोत्ता तुमकां कुमेर म्हळ्यार सुकी सुवात गुड्यार थंय ओमतना थोडें सारक्याच बऱ्या जाग्यार खोसिल्ल्या जाग्यार पडटा आनी थोडें जायत तें भायर पडटा तें आमकां समजता देखून ओंपूंक गेलो आनी ओमतना जो कोण राज्या विशयांतले उतार आयकता पूण ते मोतींत वरिना. आतां ही ओंप्याची ओपार खंयच्या विशयांत ताज्या पयलें 9व्या वळींत हांव नायका न्ही 9व्या वळींत हांव त्या दाळा सारकें समजता तो 6 वसरा ओल्ड 9 तावन 18 पर्यंत. तुमकां कान आसत जाल्यार आयका. उपरांत शीस फुडें येवन जेजू लागीं सॉरी तिसऱ्या वळींत हांव 9वी वळ पर्यंत. तवळ जेजू ओपारींनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें एक ओंपी ओंपूंक भायर सन गेलो. तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले. वय स्वाभावीक थोडे ओंपतना ते मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. वय पळया न्ही पडू गाद्यान पडले तांकां खावंक नाका मेरेर बरें उबा रायर पडले तांकां खावंक जाय थंय गाद्यान पडले खावंक गेल्यार थंय माती खायचे पडात वय की न्ही उदक आसा की ना केद आसा की ना मेरेर पडलें सुकण्यांनी येवन केलें. हेर थोडे चड माती नासतले खटपी सुवातेर थोडे जागे आसात गादे आसात ताच्या कुशीचो जागो तिका खटपी सुवात आसतात जायते कडेन तुमी पळयला ना कडप थंय कुसून जाताय ना पूण ओमतना थोडें थंय पडटा. हांव केदाळ्ळे ल्हान भुरगो आसतना आमी कशें गोरवांक तिके भायर सोडल्या वेळार तिका पळय म्हणल्या वेळार येतना थंय तिके पळोवंक येताना काजूच्यो बियो तुमी जाणात की पावसांत खंय पडटात वय की न्ही आनी खटपी सुवातेच्या मदें खंय इल्लो जागो आसल्यार वचून सोदचें बियो कितले जाल्यात गी म्हणून. थंय ल्हानशा झाडाक कितें मेळटात 2 मोय मेळटात तरणे पाचवे वय मू तुमकां बरो उडास आसा आनी ते बी खंय पडुल्लें आसता बऱ्या सुवातेर पडलें आसता की खंय खटपी सुवातेर पडुल्लें आसता तितकेशें वाडटा आमकां घाले मोय खावंक मेळटा म्हणसर मागीर ना. हांगा माती वयले बारस आसलेले वरवीं बेगीच तें किरललें पूण सूर्य उदेवन येतच तें करपलें. किरलाता भाव बहिणी न्हू इल्ली माती आसल्यार किरलाता इल्ली माती आसल्यार किरलाता पूण फळां रोमोंक नात. फळां रोमानातल्यार त्या फळांक माती मेळनातल्यार जड व्हड जाताय जायना न्ही गे. सूर्य उदयतना कितें जालें तें आलपाता करपाता आनी ताका फळां फुटोवंक ना देखून तें सुकोन गेले. हेर थोडे कांट्या झाडां मदें पडलेले आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिरडून मारले. पळय रानांत पळयतात तुमी रानांत सर तरेचे रूख आसात 1800 आसात वय मू थोडे वाडिल्ले बरे आसात थोडे वय कांट्या मदें जटकट्या मदें तांकां वयर येवंक जाताय खांटी वय मू ताजे मदें किरला जाल्यार वयर येवंक सोडिनात कित्याक खांट्याचें बोलें ताका कितें करता चिरीट दिता. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले पूण एक देवाच्या उतार तो हेर थोडे बऱ्या सुवातेर पडले आनी ते वाडून फळ दिवंक पावले. बऱ्या सुवातेर पडले वाडटा आनी फळ दिता पूण एकाच रितीन फळ दिना. थोडे 100 वांट्यांनी थोडे फळ दिता थोडे 60 आनी थोडे 30. पळया न्ही आतां ह्या दिसांनी तुमी पळयल्यार पयलीं आमचे मस्त पोपाचे रूख आसले ते पावसांत हांगाचे ते आतां कुसोन गेले तेंचेय कुसोन गेले मात ते व्हड आले ते पडोवन गेले पूण ताज्या पयलें बरें फळ दिलां गी ना. पयलें आमी ते पयलें 2 वर्सां पयलें खंय बाजारांतलो पोपाय हाडटालो आमचो भाऊ स्टॅनी केदाळ बाकायतना त्यो पोपाय कश्यो आसतल्यो तरण्यो काडून पिकोवन ताका रूस आसतले नागी आमींत बऱ्या जाग्यार लायिल्लीं झाडां वय मू हांगा कितल्या जाणांची दिश्ट पडोवन आतां रूख कुसोन गेले. फादर तुमी दिश्ट लागता म्हूण चिंतात गे कोणें वचून म्हळें खंय ते राम घालून ते लक्ष्मण फॉलो येती व्हडलें जाल्यान गी म्हणून ताज्या फुडें इदींत जावंक सुरू जाली. तिगे जीब पळय काळी आसल्यार तिगे भितरच दवरा भायर हाडी नाकात थोड्याची जीब लागता खंय कोण आगोत तूं दितना बऱ्यांतलें बरीं दिल्यात आतां जावं परत ताका ईट पडोवना ताका सारकी माती पडोवंक ना न्ही देखून आतां आमी समजायचें कोणें म्हणल्या वरून ती ल्हान जाल्यार न्ही आतां तुका आनी म्हाका समजायचें साबार काळटोन ताका ईट पडोवंक ना ह्या ताज्या मुळांत माती सारकी ना देखून आतां पावस रावलो सो थंय परतून ईट घालतना आनी परतून बऱ्यांतली बरी माती हाडून ताका घालतना फुडें बरें दितात की ना बऱ्यांतलें बरें दितात भाव भयणी न्हू
देखून हें पळय हो कोणेंगे सांगलें देखून ताजी जीब पडली आनी दिश्ट लागली म्हळ्यार मागीर तुमचें आत्मीक जिवीत तशेंच जावंक आसा तें पळय पातें नाका उडो सांगला न्ही बऱ्यांतलें बरें शिकोवन दिल्या शिरा पडला ह्या ना कोणाचो पडता ह्या कोणाचो पडना पळय मग तशी जीब लागता ह्या लागना कोणाची लागता ह्या लागना कोण दिश्ट पडता ह्या पडना तें पळय नाका न्ही आमी सोम्याक मान वाल्लीं जाल्यार सोम्याक मेस वाल्लीं जाल्यार बऱ्यांतलें बरें फळ दिवंक शकता गी ना खंडीत दिवंक शकता देखून बऱ्या जाग्यार पडलें कितें जाता थोडें तें वाडोवन फळ दिवंक पावले थोडे 100 वांट्यांनी खंय थोडे 60 आनी थोडे 30 न्ही आतां रुखा मदीं खंयचेय रूख ते जावं दी थोडे रूख अशे न्ही खाली खोलीत दिसना कितें म्हणटात पानांत दिसना हांवें थोडे चायनीज व्हिडियो पळयल्यात वय गिनींग गुत्तना कांय मागीर फोटोशॉप की घालेंगी खाली आंबे आंबे आंबेच आसात आंब्याचे कोले इतके दिसनात ड्रॅगन फ्रुटां पळोवंक गेल्यार त्या झाडार ड्रॅगन फ्रुटां दिसता सोन ताजी वाल दिसना 100 वांट्यांनी म्हळ्यार तशें दिसतात कितें फळांत 30 वांट्यांनी म्हळ्यार गोसी आसा मदें मदें इल्लीं पानांय आसात आनी 30 वांट्यांनी म्हणटाना चड पानां दिसतात आनी इल्लीं फळां दिसतात आतां ती ओंपार ओंप्याची पूण आतां सरी केल्या देवान देवाच्या राजाक ती सरी केल्या आतां पाटये 13व्या वळीन तावन 18वी वळ देवाच्या राजाची बरी खबर आतां आयका तर आयका तुमी ओंप्याचे ओपारिचो विवर जो कोण राज्य विशयांतलें उतर आयकता पूण ते मोतींत वरिना आयकता आसा बार जाणां आमी आयकता कितें आमकां कान आसात आर यू हियरींग ऑर आर यू लिसनींग म्हणटा आमी इंग्लिशांत तातूंत इल्लो फरक आसा जाणा ते तुमी आर यू हियरींग म्हळ्यार आयकोनचें आवाज आयकलो सगळ्यांक आयकलो वय मू थोड्यांनी गमन केलो थोड्यांनी गमन करूं आर यू लिसनींग म्हळ्यार चीत दिताय गी म्हणून आर यू लिसनींग म्हळ्यार चीत दिताय गी म्हणून तुजें गमन तुजें मौन तन मन धन म्हणटा आमी तुजें मौन खंय आसा तुजी कूड खंय आसा तुजें हजारपण खंय आसा त्या उतरां समें आसा गी म्हणून कोण आयकता पूण ते मोतींत वरिना साबार जाण पळया तुमी हांगाची शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तुमी भायर वचून कसले शिकोवन आसली आयले जोक उडास आसा काणी एक उडास आसा जेजून कहलें आंगड दवरली खंय तो उडास आसा म्हातारी आयली खंय पणस विचारून तो उडास आसा भिखान दिलें खंय तें उडास आसा पळय तें देवाचें उतार न्ही देवाचें उतार देवाच्या राजाक सरी केलां आनी त्या देवाचें राज तुजें थंय हें जाल्यार ती फळां तुजें थंय उपजाचें जाल्यार उत्पन्न जायचें जाल्यार हें बी तुजें थंय पडा जाय किरला जाय वट जायचें भाव भयणीन हें देवाचें उतार म्हणलें बी हें आमचें थंय पडोवन किरलोवन कितें जायचें वट जायचें येता येताना वट जायचें पूण हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा तें बी कितें जालें पूण ते मोतींत वरिना मेरेर पडलेल्या बिया बरी पण मेरेर पडलेल्या बियांक सरी केला इतले जाण आमी जर तर आमच्या मतींत आमचें कांय उरना जाल्यार ते मेरेर पडलेल्या बियांक सरी केलां सुकणी येतात आकाशाची सुकणी येवन खावन वतात देखून तुज्या मतींत एका घडये पडलें तें आतां सांगतना बरें जाता हांगाचे पुरो शिकोवण्यो आयकतना बऱ्यो जातात मतीक पूण इल्ल्या वेळान ते मतींत व्हरूं ना मतींत कसवना तें गरजेचें आमच्या मतींत आतां खंयचें शिकोवन पयलें मतींत उरा जाय देवाच्या उतराची जाणवाय देवाचें उतर पयलें खंय वसाचें देखून दोळ्यांनी पळोवचें न्ही कानांनी आयकोवचें सड गरजेचें देखून जेजू जायते पडटा कान आसात ते आयका दोळ्यांनी आमी पळयता जेजू कितें पळयता न्ही हांवें तुमकां एपटी सांगिल्लें न्ही सुरूच्या रितीर मंदिरांत कॉलेजीची भुरगीं येतालीं चेडवां भुरगीं तांणी सिदा म्हणलें आसा वी आर नॉट कमिंग टू लिसन टू यू वी आर कमिंग टू लूक एट यू खंय वय गा म्हणटाना तशें हांगा तुमी कितलीं जाणां पळोवंक येतात कोणाक तुमी पळोवंक येतात की आयकूंक येतात बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू सोमिया बाबा भयणीनो ल्हाना व्हडानो मेळोंक येया जेजू हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू सोमी आयकोंक पळय न्ही 2 दिसां पयलें म्हणजे सांगत आसलो पाद्र्याक तांच्या कुटुंबांत एक बरें कार्य जालें आवयच्यो
वयसरून 1 वर्साचो वार्षिकोत्सव आनी ताजे निमाणे भाव असो येजक भाव असो जुबल्यो 25 वर्सांचो. आनी काल ताणें म्हाका पुराय दोनी कार्यांचे फोटो धाडले इगर्जेंत तशेंच हॉलांतले कार्य सुमार 600 फोटो 1-2 न्ही 600 फोटो. आनी ते फोटो पळयतना हांव इगर्जेंत म्हळ्यार ते क्लोज अप करना मागीर ते वायड लेंटार हाजे लेन्सार पळयतना अशीं बसल्यान की काल कोणाचें मोर्ण दवरलेलें बरी कोणाचें मोर्ण दवरल्या वेळार कशीं आसतात कशीं आसतात हांगा कोणाचें मोर्ण दवरलेलें बरें दिसना न्ही मू दिसता तशें पळया थंय जावचें मिसाचें बलिदान थंय मेळटा शिकोवन मात्र थंय तो काल परसो दीस जावन जुबलेवाचो दीस आचाराचो दीस उत्सवाचो दीस पूण कोणाच्या तोंडार एक आसना सकट बावुल्लीं तोंडां ना मात्र न्ही कोणाचो जुबलो आसलो पळय ताच्या तोंडार आसनात. हांव चिंत पडलो उत्सव खंय जुबल्यो खंय संभ्रम खंय आचार कशें तें पूण हांगा आमकां उत्सव जाय गी तोलो सांगा आमकां कारान जाय गी आज संभ्रम आचरण आज उल्हास जाय गी हांगा आपशेंत खंयच्या आमी म्हणटात उर्बेन उमेदीन येता धांवून धांवून कित्याक देवाचें उतार आयकोंक हांवें आयकतना आमी कशें आयकता दोळे सोण्ण आयकता वय मू खाण सोण्ण ते दवरून आयकता वय की न्ही तोंड बंद दवर ना ना तोंड बंद दवरची गरज ना कित्याक गायन करूंक आसा सगळ्यांक सांगाता म्हणून गायन करना वय की न्ही पळय हांगा पळय आमकां पार्टिसिपेशन म्हणटा आमी मेथर जाता आमी एकामेकाच्या कितें म्हणटात सहवासांत आमी आसा त्या दाळें आयकोनचें उतार आनी की सारकें आयकूंक जाता कितें म्हणटा आमचें गमन म्हणटा कॉन्सन्ट्रेशन त्या प्रमाणे आमकां आयकतना मेरेर पडल्या बरी बियां बरी जायना पूण थंय भायर सर पळया तुमी वयगिनी पळया आनी उक्त्यान सांगचें तुमकां वस्तू दाखलो तुमी हेर जाग्यार वसा आनी बसा आनी देवाचें उतर आयका तें बऱ्या जाग्यार पडल्या बरी की खंयच्या जाग्यार पडलेल्या बरी तुमी सांगा तुमी बसतात हेरांक सांगात बसून तुमी आयकतात रेतीर मंदिरांनी न्ही ह्या जाग्यार न्ही इगर्जांनी उतार खंय पडटा तुमचें बऱ्या जाग्यार पडटा गे मेरेर पडल्या बरी इल्लो वेळ आमी पळयतो थोड्याच वेळान ते मायाक जाता पूण हांगा गुणांतली गुंडाय आतां भुरग्यांतली बरी शिरापाची शिकोवन आमी आयकली वय मू सरस्परान घाल्लो शिराप ह्या मनशान घाल्लो शिराप वय मू ताचो परिणाम कितें प्रभाव कितें वय मू आयकली की ना गुंडायन वय की न्ही आयकल्या समजणी मेळ्ळी जाणवाय मेळ्ळी आमच्या मुखल्या जिवितांत आमी कशें जियेचें म्हणली एक वाट आमकां उक्ती जाली ना तरी आमी मेरेर पडल्या बियां बरी की मेरेर पडल्या बियां बरी की न्हय पूण मेरेर पडलें बी म्हळ्यार तशेंच कितें जाता देवसार येता आनी ताच्या काळजां तोंपलां ते काण व्हरता पळय न्ही तुमचे ही शिकोवन आतां हेजे देवाच्या उतरा विशयान दिल्ली ती शिकोवन तुमचे तो काण उडयता तो तुमी ते पाती येना अशें तुमच्या उडासाक येना अशें परत खंयच्याय संदर्भार तें तुमकां तुमच्या खंयच्याच उपकारा पडना अशें करता देवसार पण हांगा तशें न्ही ह्या जाग्यार कितें जाता देखून तूं सारकें आयकल्लें उतार क्रमेन आमी जियेतान कितें जायचें फळ दिवचें तसलें जायचें आनी थोडें आतां दुसरें सुवात जेजू आमकां सांगता कसली ती कडपी सुवातेर कडपी सुवात खडाप दारूण काळीज देखून काल हांगा दनपाऱ्याक लायलो भावांगा ती पळय मांडून आसली तें चेहरा मांडून आसा सिदा आयलो आमी जे लायचे आनी पाल्याच्या रितीरेक म्हणून हांव तशें देंवोन येताना हांचे सांगाता तो वयर येतालो आनी म्हळें तो आयला रित्रेक आयला पाल्याच्या पुरवांच्या रित्रेक आयला म्हणून जायते वयर ते ऑफिसा वचून मेळून थंय वयर ताका रावोंक दिया म्हणून मागीर म्हजें काम जावन ते फाटीं ऑफिसा वताना ही म्हाका म्हणटात ना तो हांगा म्हणून येवंक ना तो आनी एका फातऱ्या भाग सोदून आयला म्हणली देखून ताका आमी धाडलो म्हणून तो कोणाक सोदून आयिल्लो तो हांगा म्हणून तो कोणाक सोदून आयलो फळ दिता हांव म्हाका सोदून आयल्यार फळ दिता ते देखून हांवें सुरवेर सांगलें तुमी फळां सोदून येतात की बियां सोदून येतात आतां रयत वेतात गव्हर्मेंटाची सबसिडी आसा बियां तशेंच फर्टिलायझर पळय सबसिडीचेर मेळटा वय मू ते कितें घेवंक वतात बियां घेवंक वतात वय मू मात्र न्ही सरकारांतल्यान मेळचे मागीर फर्टिलायझर घेवंक वतात वय बी न्ही कित्याक ती वेल्ली बियां ते घरांत गुणयेंत भरून दवरतात की ती वेल्ली बियां कितें करतात ओमच्या पयलें सुवात
तयार करतात वय की न्ही. या ती हाडूंक वेच्या पयलेंच आतां आमी नर्सरीक झाडां हाडूंक वता जाल्यार पयलें सगळें तयार कर न्हू. आतां येवच्या म्हयन्यांत हांवें गार्डनार येवंक सांगलें. तो म्हाका पयलीं सांगता माती रेडी आसा गी, सारें रेडी आसा गी, रेंव रेडी आसा गी, आनी काल्यां बिट्यो रेडी आसात गी बकऱ्याच्यो रेडी आसा गी पयलें ती सारता. पयलें रेडी करूंक आसा की ना. तशें हांगा येवच्या पयलें तुमचें काम आनी पुराय कर. हांगा येवच्या पयलें तुमचें मन शुद्ध कर ना, तिका हळू कर ना. देवाचें उतर आज हांवें सारकें आयकाजे आनी देवाच्या उतरांत तावन आज हांवें जिवीत जोडिजे म्हणून ती तयार करून आयल्यार हांगा तावन मेळचें तें उतार म्हणजे देवाचें उतार भी तुमी व्हरून सारक्या जाग्यार ओंपूंक जाता साध्य जाता. ना तर कितें जाता तुमी कांय तयार करून येवंक ना. हांगा दिल्लें तुमी वचून अशें तें दवळें आपूण ओंपलें खंय पडलें कडपी सुवातेर. वाचती वळ कडपी सुवातेर पडले. कडपी सुवातेर पडले. उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका. कितलें बरें जाता बाबा बाबा. यो ब्रदर कितले बरें उतार दितात न्ही न्ही. हे भाव कितले बरें उतार दितात. आयकाय आम जाता वय की न्ही. आयकूंक बरें जाता कितले वेळी आयकाय आम जाता वय मू. भायर गेले जाल्यार टोळ्ळू ठुस वय की न्ही. बालुनात वारें भरिल्ल्या बरी. बालुनात वारें भरल्या वेळार कितलें दिसता सुबी दिसता न्ही. बालून बरो सुबी दिसता वय मू. भायर येताना कोणी सुय तपली कितें जालें ठुस जाली वय की न्ही. कडपी सुवातेर पडिल्ल्या बियां बरी. सबारच्यान कितल्यो शिकवण्यो तुमी आयकोनात. कोणाकी मेळ्ळ्यात तुमी कोणाचें कितें आयकलें टुस जालां की ना जालां की ना. पाळां रोमोंक नात भाव भयणीनो. देवाचे उतर आयकल्या उपरांत थोडे दीस एक दीस दोन दीस ते मतींत उरल्या रे. ते रोमोंक सोडूनात ते तुजे समेर रावोंक सोडूनात तुमी. विसरल्या ते नाका. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत वचत 2:6-7 कितें म्हणटा तुमच्या जिणेचीं पाळां हे बी म्हळ्यार जिवीत दिवचे बी कोण जेजू. देवाचे उतार कोण देवाचे उतार कोण जेजू वय की न्ही. देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत आनी तूं रोंबाचें म्हळ्यार अर्थ कितें. कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6-7 क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार. आतां देवाचें उतार आयकोवचें म्हळ्यार क्रिस्ता जेजूक तुमी स्वीकार करचें. जेजू जावन आसा देवाचें उतार. आतां पयलें वाचप वाचयल्या उपरांत कितें म्हळ्यार देवाचें उतर हें. दुसरें वाचप जाल्या उपरांत देवाचें उतार हें. सुवार्थ हांवें वाचली देवाचें. तरी देवाचें उतार कोण. रेवलेशन चॅप्टर 19:13 पयलें वाचून मागीर फाटी हांगासर. रक्तान शेणायलोलो एक दोगलो तो न्हेसलोलो. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचो शब्द ताचें नांव. देवाचें उतार कोण जावन आसा जेजू जावन आसा. आनी हांगा कितें आतां वाच कोलोसियन्स चॅप्टर 2:6. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला. आतां जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला जाल्यार ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. ताचे सवय तुमी जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. आतां जिणेची पाळां जेजू थंय रोमची म्हळ्यार देवाच्या उतरांत जेजूच्या उतरांत रोंबाच जाय. माथेवाच्या मांजेलांत वचवर 7:26-27 मॅथ्यू चॅप्टर 7:24-27 देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार कितें म्हणलें समजून घेया. मॅथ्यू 7:24 दोगर बांदपी देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता. देवाचें उतर आयकता पळया न्ही. गरजेचें तुमी म्हाका पळोवचें गरजेचें न्ही. आयकोवचें. देवाचें उतर आयकता आनी पाळटा आनी तें उतार पाळटा. तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. न्ही ह्या दिसांनी तुमी पळयतात बाबा कितले व्हिडिओ पळयतना बिरमो दिसता तांची. वळोन गेल्यांत अशें अशें देंवून आयल्यात गुडे. तुमी पळयतात ते शिरूर जाल्ले आतां कितले 10-11 दीस आज. आनी कितें पुराय अनावतां जाल्यात थंय. महात्मे व्हडले व्हडले टँकारांय वळोन गेल्यांत. तेंची कितें टी स्टॉल आहा तेय वळोन गेलां. कारार आसले तेणे पास जाता तीं मातये सांगता वळोन गेल्यांत. दैती मोडी मेळ्ळ्यांत आनी थोडी मोडी आनी सोदून आसात. कितले वळोन येतात कित्याक तीं पळया न्ही गे. गुड्या सुवात आसा पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतार कडपी सुवातेर बांदिल्लें घर कशें वळोन येता गे. हाज्या पयलें थोडे व्हिडिओ हांवें पळयले ते आदल्या थोड्या वर्सां पयलें जाल्लें मडिकेरींत जाल्लें या केरळांत जाल्लें वय मू. तशें जाल्लें. पोर एक हांवें व्हिडिओ पळयलो श्रीलंकांत असो हायवे आसा बरोंतलो बरो हायवे 4 वे 4 वेज 4 8 ट्रॅक्स आसात. एक सगळो गुडो सगळ्या रानां सांगता अशें सोरोप चलोवन आयल्ल्या बरी चलोवन येता. हांव चिंत पडलें हें कितें गे म्हणून. सगळो गुडोत रानां समेत त्या गुड्या पोंदा कली की सकत आसा सगळ्या तो वोवन व्हडले ट्रक्कार पळय व्हडलो एक बात्यान असो मोठो लोड करून वोविल्ल्या बरी.
असो देवोन येता देवोन येता देवोन येता देवोन येता सगळं गुडत तू या हायवे पास जालो तशी तरी हें चिंतन भाव बीन तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत खंयच्यार कोणाचेर बांदून आसा हांगा तुमच्या जिणेचीं फळां कोणाचेर रोमोवन दिता ताचेर रोमोवन दवरात. जेजूच्या उतरांचेर रोमोवन दवरात. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. त्या दळमात खटपी सुवातेर बांदिल्ल्या घरा बरी ते बुर्ज अल खलीफाचे ते एक व्हिडिओ हांव पळोवन आसलो ताजें फावंडेशन म्हणटा बुन्याद घालून कितले पोंदात आनी कोणला जाणात गी कितले पोंदा खोंडून कितले मिटर पोंदा खोंडून ताणें बुन्याद घाल मागीर तितले उबार ताणें सडयला. मात्र न्ही तो व्हिडिओंत सभार सांगते तुमी शिकयत तितले उबार सडयतना जर तर वारें आसा वय मू वारें येवन आसा ह्या दिसान वाऱ्याची कितें तुमी आयकोन आसा वय मू सकाळ सकाळ म्हळ्यार तेशीन पुराय कुंदापूर तेशीन ताल्लूर तेशीन नळे उबोवन गेल्यात की वाऱ्याक आनी ते दवड उबारले ते इमारत म्हणटा आमी बांदप ते वारें आसा की ना ते वाऱ्यान लोटून ताका आड घालीन अशें ते बांदपा ते थोडे फ्लोर खाली सोडटात की खाली सोडटात कित्याक जनेलां नासतना कितें गे वारें पास जावं इंजिनियरींग टॅक्निक्स आनी ते बुर्ज अल खलीफा ते बांदलां अशें गी तुमी हिंग उरता काले म्हणटा ताका कॅक्टस पळयल्या तुमी कॅक्टस म्हळ्यार निवळ म्हणटा आमी वय मू निवळ कशी आसता एक वयर वय मू कित्या खातीर ती डिझायन केल्या गी म्हळ्यार ह्या वाऱ्यांतले सकत ते बिल्डींग हालोवंक नजो म्हणून एक वयर एक सकला तशें बांदून कित्याक तेणें पाशार जालें हें आसा कितें वारें आसा ताका आपटाल्यार तें हालना कित्याक हालना बुन्याद हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुमच्या जिणेचीं फळां जेजू थंय रोमोवन म्हळ्यार ह्या उतरांचेर रोमोवन दित आनी वडो कितें वाचलें म्हज्या उतरां प्रमाणे मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 24 कितें म्हणटा देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. तुजें जिवीत तुज्या देवाच्या उतरांचेर तुवें बांदलां गी म्हणलें सवाल. आतां इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकून ओडोली भावान सांगलें न्ही गी देवाच्या उतरांचेर तुवें बांदलां जाल्यार तुजो भावार्थ सरस्प्रच जाल्यार आनी तुका खंयचें ना आने सांगलें ताणें सांगलें आनी म्हणलें ताणें म्हणलें खंयचे कायदे कानून रिती रिवाज संस्कार कितें म्हणटा संस्कृती हें तुका खंयचें बादा काडिना कित्याक कोणाचें तुजें जिवीत बांदून हाडलें पूण थोड्यांक कितें जाता भायर येता असो यो म्हजें कुटाम म्हजी सयरीं म्हजी समाज आनी म्हजो वय गे न्ही आज साबार जाणांची जिवीत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तें हल्लां भावा भयणीन थोड्यांनी तांचें जिवीत खाली कायद्यांचेर कानुनाचेर रिती रिवाजांचेर बांदून हाडलां हांगा देवाचें उतर म्हणटा तुमचें जिवीत जेजू थंय रोमोवन दिता तुमच्या जिणेचीं फळां ताचेर रोमोवन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा कित्याक भावार्थान थीर रावा हे दाळा मात्र भावार्थ देवाच्या उतरांचेर भावा भयणीन तुमी हाजेतून भायर येना जाल्यार तुमकां ह्या हाजे देवाच्या उतरांचेर जिवीत बांदूंक जायना. सबार जाणांक देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ते सत मानून घेतलेल्या उपरांत सबार तुमच्यो रिती रिवाज कायदे कानून नियम सकट तुमकां दोसतात अयो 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 म्हणून परतून आमी फाटीं येता. देखून आज देखून तेदा कितें जाता कटपी सुवातेर पडलेल्या बियां बरी पाळां रोमोनात देखून कितें जाता वत येता पूण ताचे थंय पाळां रोमोनातले वरवीं थोडोस काळ तें उरता उतरा पासत कश्ट दगदनी उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा. मात्र न्ही देखून आमी सोदून आयिल्ल्या कितें बी न्ही आमी सोदून आयिल्ल्या फळ सबार जाणांक सोदून येतात फळ हांगा मात्र न्ही. काल परतून तो म्हणटा फादर परतून म्हज्या तुवें ताप आयला हांवें सांगलें आदल्या हप्त्यान ताप आयलो हुशार जाल्लें आनी 2 हप्त्या पयलें तुवें ताका घेवन हांगा ताजे उपरांत गोवोरमेंटान रजा दिल्ली पावस येता म्हणून शुक्रारची सोनवारची रजा आसली चड पयस नाय हांगा तांचे 4-5 किलोमिटर मात्र आनेपुटी येता खंय म्हळ्यार आनेपुटी बरें तो आनेपुटी परतून पिडेन पडोवंक राखता गी तुमचे जिणेचीं फळां ताजे ते रोमोवन दिता म्हणल्या उपरांत भावा भयणीन एक साक्ष पुरो जेजून म्हाका गूण केला देखून म्हजो भावार्थ भरोसा पातीन विश्वास जेजूचेर दवरून हांव जियेतां. हांव सबार जाणां कार्य जालें वयस मेलो ना म्हजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर कोणी कितें म्हणून दिता आसोवन दिता वचोवन दिता म्हाका पडोवन वचोंक ना तशें जाय तुजें जिवीत देखून हांगा म्हणटा न्ही कितें वाचलें तुवें
उतरा पासून उतरापासून कोणी सांगले म्हणून उठत या कष्ट आयले म्हणून तो ते गडयेन सांगता गडियन सांगता आ सभार जाणांक आमकां कितें जालां कालके ताका कोला म्हणल्या बरी देवाच्या उतरांची गरज केदळा कश्ट येताना मात संकट बंदागा व्यंकट रमाना म्हणल्या बरी कितले फावटी आमी आयकलां तशें न्ही कश्ट येवन दिता येनासतना रावन दिता हांवें म्हजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदलां हांव देखून मुखार कश्ट आयल्यार विघ्न आयल्यार अनवरां आयल्यार कितले दुस्मान आयल्यार म्हाका आयकलां न्ही खंत म्हाका दोशी ना वायटा विघ्नांत हांव खांपाना दुस्मान म्हाका कितेंच करूंक सखाना कित्याक म्हजें जिवीत कोणा तें रोमोन आसा तर देवाचें उतर त्या प्रमाणे रोमलां जाल्यार मात्र तुमी खंडीत जावन करपन वचनात कितें जालें म्हणटना भावोन वचनात सभार जावन पळया देवाच्या उतरांचेर कोणाचें जिवीत ना सकाळ सकाळ त्या भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर आनीटान माय आतां काल तिके चड हुशार नासली आज आतां तिके परतून आज तोंडार पडजळ आसा उलोवंक सुरू केलें देखून आस्पत्रे व्हरून घरात आसा काल सांजेर फोन करता ना तिका हुस्वास काडूंक कस जाता उलोवंक जायना भावानी सांगलें तिका आतांत वचून आस्पत्रेंत घाला हांवें सांगलें आस्पत्रेंत गेल्यार ती एक सुरी जातली घरांत आसतना तुजो सांगात नातीचो सांगात नातरांचो सांगात मात्र न्ही तूं कोण पळय तिका जाय तांचो सांगात तिका आसतना तिका इल्ली तिका धैर्य मेळटलें पूण भावानी म्हणां ना तिका व्हरात आयसीयूंत घाला कोणी आसात गे आयसीयूंत परिस्थिती पळया तांचें चिताब कितें मागण्यांत आसल्या मनशाचें चिताब कितें पळया कोणा गट्टे धरीचे कोणाच्या हातान पडायचे कोणाचेर आमचो बावट बरोसो पातीन विश्वास दोनचेचे पूण संवसारी मनशां धाकटेर गुण करूं शकनात बदलाक हांवें सांगलें तूं आतां एडमीट करताय ते तिका एडमीट करतले आनी तिची परिस्थिती अशी जाताना हांव तितू म्हणटा मागीर तिका शिरो मेळना खंय खंय तोपून तिका कश्ट दितले दूख दितले ह्या प्रायर तिच्यो शिरो पुराय लिपल्यात मात न्ही इतले पुराय बील घालतले ग्लुकोज दितले आयसीयून दवरतले आनी इतले व्हडलें बील येतलें पिडाय ना कांय ना काली उतार प्राय देखून भाव भयणीनो पळया न्ही फरक इतलोच तुजें जिवीत जेजू तें रोमलां जाल्यार आतां हें जेजू सवें अमरतां जाल्यार जेजू सवें मेल्ल्या नंतर उरतां जाल्यार जेजू सवें पूण संवसारी मनशाक हें चिंता पेना तांकां कित्याक तांचें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडूंक ना कटपी सुवातेर पडलेल्या बियां बरी पुरो थोडो खाळ मात रोंबल्ले आतां सुकोन गेलां तांकां तशें जावन जो तुका आनी म्हाका आमकां आनी तिसरें जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बुलीन ते चिरडिता आनी फळावीन करता आमकां जायत्यांक साबार जाणां तुमकां बरें तुमी आतां कितें म्हणटात स्वतंत्र जाल्यात कितें आसूं दी शुक्रारचे शेनवाराचे खंयचेच तुमकां दोशी ना वय मू काम जावं दी कोणाचें कार्य जावं दी कितें दोशी ना वय मू पूण जायत्यांक आनीक कोणें देवाच्या उतरांचें जिवीत बांदून हाडूंक ना तांकां खंयचें शुक्रार शेनवार कितें आयलें म्हणटाना अय्यो तें म्हणून तांकां तिशीन वडटा आनी 2-3 फावटी तिशीन वडल्या उपरांत मागीर इशीन येवंक नाका समजता बीट हॅबीट वय मू तशेंच एक दीस सुकलें न्ही आमच्या चापतान ती वस्त मागीर सुकोन मागीर गेली पयसत गेली कित्याक म्हळ्यार धनाची आशा बुलीन तें चिरडिता धनाची बुलीन तें चिरडिता आनी फळावीण करता भाव भयणी साबार जाणांनी हांवें सांगलें 30 वर्सां पयलीं एक रितीर त्या एका रितीर प्रतिफळ म्हणजे ते परिणाम म्हजेर पडला साबार जाण कितल्यो रितीर केल्ल्या उपरांत कांय परिणामच ना कित्याक ह्यो संवसाराच्यो राटावळी साबार जाण तुमकां न्ही तुमकां जायत्या जाणांक कितें साबार काळतान तुमी केल्लें तें समर्पण तुमी सांबाळना देखून तुमकां कितें म्हणटात कितेंय आसूं दी कितेंय येवं दीत कोणी आसूं दी कोणी वचून दी कोणी मरोन दीत तुमकां कांय फरक पडना पूण तशें जाल्ल्या वेळार कितें जाता ह्या कांट्या झटकुटांनी चीड दिल्ल्या बरी अळे म्हाका येवंक जाय म्हाका येवंक सोडिनात साबार जाणांक म्हाका तें 1000 जावंक जाय पूण म्हाका येवंक सोडिनात म्हाका येवंक जायना कारण कितें हांगा म्हणटा ताका खंयच्या सरी केला कांट्या झटकोटा मध्ये पडलेल्या बिया बरी देखून तुकाच तुमी सर तूं वाटेर पडलेल्या बिया बरी गी देवाच्या उतार तुका वाटेर पडलां गी देवाच्या उतार तुका खटपी सुवातेर पडलां गी देवाच्या उतार तुज्या जिवितांत ह्या कांट्या झटकुटा मध्ये पडलां गी म्हणून तुकाच तुमी सर आज देवाच्या उतार हांव सत मानता पूण म्हाका सत मानूंक सोडिना घोव गी बायल गी भुरगीं गी पूत गी आनी कोण गी आमी पळयता न्ही हांगा
कितें म्हळ्यार एकच पुताक भियेता, एक दुयेक भियेता, घोवाक भियेता, बायलेक भियेता, हे आनी कोणाक भियेता. आमचो ह्या जगभाव आयला आज, तो आयिल्ल्या वेळार हांगा येवंक आमकां भिरांत न्ही. ना म्हजो पुतूच आयला, ताणें म्हाका हांगा येवंक वचनाका म्हणलें, तो आतां रजेर आयला, देखून म्हाका येवंक भिरांत. अर्थ वो कांट्या झटकुटा मध्ये पडला म्हळ्यार अर्थ वो. कोणी येवन दीत वचून दीत. साबार जाणांनी सांगचें हांवें आयकलां. अळे आसा सगळें हँडोवरला. आदल्या फावटी बहिणीन हांगा म्हणतीन हांगा साक्ष दिल्ली न्ही गे. सगळें आसा घरा. तुमकां रांदूंक कळटा, खंय आसा आमी तुमकां कळटा. तुमी घरा कितें जाय तें रांदून खाया. म्हाका म्हजे शुक्रारचे शेनवाराचेर तें सुकोवंक नाका. सीद आयल्या की ना उठोवन पूत आयलो म्हणून, सून आयले म्हणून, नात्रां आयली म्हणून ताका रांदूंक रावली की सांगा. रांदूंक एखादा रावल्यार ही सर तुजी कुटुंबाची कितें जाता तुज्या भोंवतणी कांट्या सुटकुटां बरी. तुका चीड दितात भाव भयणीनो. देवाच्या उतरांक कालतिमान घालूंक सोडिना, देवाचे उतार तुका स्विकार करूंक सोडिना, देवाच्या उतारा प्रमाणे जिवंक तुका अडकळ. देखून परिसर गरजेचो. देखून हांगा आयल्या वेळार तुमकां सकाळ तो सांज कांय अडकळे आसा ते सांगा. देवाचे उतार आयकूंक अडकळ आसा कितें म्हणी. आतां थोडे फावटी पावस येता न्ही आवाज कठीण न्ही आमकां बघता यो यो सारकें आयकना म्हणून वय की न्ही. आतां वाचूंक आयलें मायक काम करना टळिल्लें अडकळ वय की न्ही. समज जाल्ल्या उपरांत तशें खंय अप्रूव जाता वय. पूण जाल्यार तशेंच उरता गी. तक्षण समज जालो की ना. समज जाल्ल्या उपरांत सारकें आयकूंक मेळ्ळें की ना. सारकें आयकतना मागीर तांदूच आमी उरल्या की ना. अशें जायचें देवाचें उतार आयकत आसतना. आनी शेकी बरे सुवातेर पडलेले बी उतार आयकून मोतीन वर्तेल्याक सरी करी. उतार आयकून उता तुजें हांव आयकता, उता तुजें हांव सत मानता, उता तुजें हांव आयकता, उता तुजें हांव सत मानता. आयकाचें मात्र न्ही, आयकून मोतीन तें उरास जाय तसलो फळ दिता. आनी काळजान तें रोंबास जाय. हाज्या पयलीं सांगलां न्ही म्हजें उतर तुजें भितर, फातर न्ही. म्हजें उतर तुजें भितर. त्या जाल्यार तूं जाता भितर म्हळ्यार भितर म्हळ्यार विक्टोरियस जैतेवंत. भितर म्हळ्यार समजना न्ही तुमकां. विक्टोरियस अळे विक्टर तें आसा वय आसून आसून हांव तुका ताज्या तोंडार तो केदाळ तुमी पळयात विक्टराक वय केदाळ संतोशूच वय की न्ही. येता खंय खारकळटा न्ही आलंगार ना ती केतीशीं गेल्यार फातर तिशीं फातर तशीं वचना तो ज्यूस तशें आयला देखून आतां तो भितर म्हळ्यार विक्टोरियस जैतेवंत. आं तसलो फळ दिता. आं कोणाच्या ते मतींत उरता, कोण ते सत मानता, कोणाच्या काळजान ते बाळगून दवरता तो फळ दिता. एकलो 100. आतां एकाच रितीन फळ दिचें म्हणना. खंयचेय रूख पळय एकाच रितीन फळ दिनात. पूण फळ दीस जाय भाव भयणीनो. आतां सबार पोपाय रुखां हांगा आसात पळयल्या तुमी. सबार रितीच्यो पोपाय आसात. थोड्यो गुंड गुंड आसात, गोलू गोलू आसात, थोड्यो लांब लांब आसात आनी थोड्यो बारीक आसात. पळय मोदें एक आसलो तें पोपाय स्वरूप चेडो बरी फुलांक गेल्यात. व्हंकलेन पोलां मांडल्या बरी मांडल्यात. फळ दिताय तो फळ दिताय. पूण एकलो आसलो आतां खातून उडयला. पूण तशें जावं नजो. फळ दितले जायचे. आनी कशेलें फळ एकलो 100. 100 वांट्यान हांगा पळयान गी थोडे आसात उर्ब्यान भरल्यात, कुरप्यान भरल्यात, सक्त्यान भरल्यात, जन्मायन भरल्यात, देवाच्या मोगान भरल्यात, काकुळीन भरल्यात. 100 वांट्यान म्हळ्यार तशें. हांवें सांगलें न्ही गे सरस्वच्या उर्ब्यान भरलो कोण एलिया वय की न्ही. तशें हांगाय थोडे तुमी सरस्वच्या जेजूच्या उर्ब्यान भरल्यात, मोगान भरल्यात. ते 100 वांट्यांनी. खाली बायल्यान मात न्ही. बायल्यान दिसल्या पावना. हेरां मुखार काली एक उतरांनी दाखयल्या पावना. ती उर्बा खरीच 7th दिसा जाय, करण्यांत दिसा जाय, देवाच्या उतारा मागीर फालच्यांत दिसा जाय. पळय द वर्ड बिकेम फ्लॅश. शब्द कितें जालो मनीस जालो. मनीस जालो म्हळ्यार जिवीत जालें. जिवीत दिला कशें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका. जिवीत देवाच्या उतरां वरवीं कितलें जिवीत जोडलां म्हणल्यार हेरांक समजायचें. देवाच्या उतरां वरवीं कितली जणवाय तुका लाभल्या म्हणल्यार सजाय. ही फळां
देवाच्या उतरा वरवीं आज तुजे थंय हेरांक आयको मेळची ती जन्वाय जन्वाय म्हणल्यार फळ तुजे थंय दिसची ती शांती समाधान हें जावन आसा फळ तुजे थंय दिसचो तो संतोष उल्हास हें जावन आसा फळ तुजे थंय आसा तें सादेपण बोळेपण कालतेपण मनशापण हें जावन आसा फळ हांगात एक येतालो तो आतां उदकांत बुडोवन आनीक गेला नांव सांगूं नाका म्हाका ताजे विशयान सांगिल्लें थोड्यांनी हांगा मुखार बसतलो बसार लढाय करून येतालो खंय सिटी खातीर हांगा बसार बसयला तक्षण सिटी खातीर लढाय खंय ताजी खंय गेले उतार तशें म्हणटा बरो एक विडियो हांवें पळयलो भुरग्यांनी बरो विडियो म्हळ्यार भुरगीं बसून आसा दिसकालाचीं भुरग्यांनीच एक्ट केलां आनी एकली आपल्या नेण्ट्या भुरग्याक घेवन एकली सट्टा बस छट्ट करून धाकटो भुरगो उठता आनी तिका बसोंक दिता आनी उपरांत एकलो तोंटो येता म्हळ्यार भुरगींच कुंटून येता बस फुल्ल आसा तोय उबे रावतना आनी एकलें भुरगें उठता आनी ताका बसोंक दिता वय ह्या भुरग्यांक आमी कितें पळयता न्ही गे आनी एकल्याच्या गरजांत पावचें बरें म्हण त्याग सॅक्रिफीस देवाच्या उतरां वरवीं तुजे थंय कितलो त्याग आयला कितलो सॅक्रिफीस आयला म्हणल्यार दिसाचे आतां देवाचे उतार जेजू थंय कितें जालें संपूर्ण तरान जिवीत जालें जेजून केल्लो त्याग कितें जेजून मोग केलो मनशाक उळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जेजून मोग केलो मनशाक उळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेचो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून तो त्याग आमचे थंय दिसून येचे तेदा मात सांगीत उतार आज कितें जालां फळ जाला आमी वचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत वचवर 15:8 तुम्ही यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिले तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिवच्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता तेदा देवाची महिमा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत देवाक महिमा जायची म्हणटात आनी देवाक केदां महिमा जातात आमी जेजू बरी फळ दिल्ल्या वरी दयाळाय मोवाळाय मैपास शांती समाधान संतोष मोग मैपास कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण विश्वासीपण हे सक्कर तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय दिसून येता संपूर्ण तरान ना अन्याय ना अनित ना अधर्म खंयच्याच रितीन कोणाक कांयच वायट करिना अशें तें जालां म्हणजे देवाचें उतार कितें जालां तुजें थंय म्हजें थंय आमचें थंय जिवीत जालां देखून परत्यान वाचती वळ कितें म्हण तुम्ही यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता यथेश्ट फळ दिवंक आतां यथेश्ट फळ थोड्यांनी 100 वांट्यांनी दिवेत थोड्यांनी 60 वांट्यांनी थोड्यांनी 30 वांट्यांनी म्हूण सांगलां वय पूण कांयच दिनासतना रावल्यार 5 तालेंतां 3 तालेंतां आनी 1 तालेंता विशयान आयकल्या की ना ओपार 5 तालेंतां दिल्ल्यान कितें केलें आनी 5 जोडलीं 3 जोडलेल्यान कितें केलें आनी 3 पूण 1 आसल्यान कितें केलें वचून तशें जावंक नजो म्हणटा देवाचें उतार हर एकल्यान कितें तरी इल्लें फळ दिसय देवाच्या उतरा उपरांत आयकल्या उपरांत देवाच्या उतार तुवें स्विकार केला वय तर हर एकल्यान इल्लें तरी फळ दिवंक आसा आनी कसलें फळ देवाक महिमा हाडचें फळ उरचें तसलें फळ जॉन सुवांजेला 15:16 कितें म्हणटा आयका जॉन 15:16 तुम्ही म्हाका विचून काडूंक ना हांवें तुमकां विचून काडल्यान तुम्ही भायर सर वचून फळ दिसय उरचें तसलें फळ दिसय एका दिसाचें फळ न्ही भाव भयणीनो एका दिसाची शांती न्ही एका दिसाचें समाधान एका दिसाची एखादी घडयेचें घालतेपण न्ही हें विश्वासीपण एका घडयेचें एका दिसाचें न्ही हें तुजें बरें मन बरें चिंता बरें उलोवणें बरी दिश्ट बरें साल एका दिसाची न्ही आतां रूख वेताना वर्सा चड फळां दिता की उणी फळां दिता ल्हान आसतना इल्लीशी वय ती व्हड जाताना आनी व्हड जाताना आनी व्हड जाताना जावं बरो निमाणें फळां कितें जावन कुंभ जावन रूख सुकताना फळां जावचें ना वय पूण ताच्या पयलें फळां दिवन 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 म्हातारो जाला की ना
घट जाला की ना मागीर आड पडला वडणी ताच्या पयले आमी आड पडल्यापर्यंत न्ही सुकी कोली पडटना पळोवचें न्ही जिवी आसतना त्या रुखाक ताणें सोबाय दिल्या मात्र न्ही सांकला रावतल्यांक सावळी दिल्या की ना सावळी दिवन रुखाक सोबाय दिवन मागीर सुकोवन पडल्या वय तशें तुजें म्हजें आमचें जिवीत देवाच्या उतरावरील सुफळ जावन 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 जायत्यांक बरेंपण जोड दिवन मागीर आमकां सुकी कोली पडिल्ल्या बरी पडोवंक आसा वय मू रूख सुकल्या बरी आमकां सुकोवन मागीर काडूंक आसा वय की न्ही पूण ताज्या पयलें तुमी भायर सर वचून येतेश फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां विंचलां म्हणटा देखून हें फळ दिवचें कितलें 100 वांट्यांनी 60 आनी 30 वांट्यांनी 30 वांट्यांनी जालें गी देखून हांव आनी तूं आमी कितलें फळ दिता म्हणलें एकाच रितीन दिजें म्हूण ना एक आवाज इलेक्ट्रिसिटी बल्ब पळयल्या तुमी वोल्टेज कितले वोल्ट 0 वोल्टाचे आसा थोडे आनी कितल्याचे आतां पळय LED आयल्या उपरांत न्ही गी CPL आयल्या उपरांत खंयचे खंयचे वोल्ट आसा वय मू हर एक आसूं उजवाड एकच सगी पूण हर एक बल्ब उजवाड दिता की ना इल्लो तरी दिता की ना 0 वोल्ट बल्ब दिता राती न्हिदूंक आसतना आमच्या डॉमेट्रीनी 0 वोल्ट बल्ब घालताले म्हळ्यार कोणी ट्यूबलायट ऑन कर आनी दुसऱ्या लायट ऑन कर उठोवन टॉयलेटा वचून सेमिनारीन तांणी पळय कित्याक 0 वोल्ट काल येयले मस्क मंद कितें म्हणटात प्रकाश उजवाड आसल्यार पुरो म्हणून पूण तो 0 वोल्ट जाल्यार इल्लो तरी उजवाड दिता की ना तितून पर्यंत कोणेंच कितें म्हणटात उजवाड दिनासतना या फळ दिनासतना आसचें उरचें जिवचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर आनी आतां जेतना कितें सकट आमचे थंय दिसून येजे हाच्या पयल्या वचपांत आमी एक पयलें जेरेमाया चॅप्टर 3 अवस्व 3 आनी वळ 14 17 पर्यंत विद्रोही भुरग्यानो पाटी या उलयता तो सर्वेस्पर हें आतां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां पाटी येवंक वाट बांबयनी देवाचें उतर आमकां संवसारांत गेल्ल्यांक ह्या इश्टगतीन रोंबल्ल्यांक ह्या संवसाराक आशिल्ल्यांक ह्या संवसाराच्या वडण्यांक आशेवन आमी ह्या सततावन नितीतावन देवाच्या राजांत पयस गेल्ल्यांक तुका आनी म्हाका आमकां पाटी हाडूंक आतां आमी कितले जाण देवाचें उतर आयकूनच्या पयलें संवसाराक लाभ जाल्ल्या ना चिटकाल्ल्या ना कोणें आमकां पाटी हाडला कोणें आमकां पाटी हाडला कोणें आमकां हिंडांत हाडला पळया न्ही देखून तूं विद्रोही देवा विरोध गेल्ल्या म्हज्या परजे कितें म्हणटा देवाचें उतर विद्रोही भुरग्यानो पाटी आयल्या देवाचें उतर आयकून पाटी आयल्या कितें तयार आसा कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी देवाच्या उतरा वरवीं एकच पयलीं आमकां बावरता आसलें एका खऱ्या निजा देवाची वळख आसली की म्हाका नासली हांव देव निजा देवाक वळखनासतना देव न्हय जाल्ल्यांक हांव देव म्हणून पातयेवन जियोन आसलो तांचे मुखार नासोन आसलो तांची गायना करनासलो पूण हांवें देवाचें उतर आयकून पळय एका खऱ्या निजा देवा थंय देखून दवडलो हांवें खऱ्या एका निजा देवा जना जया तुमी सता ताच्या एका जापोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्यान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत जेजूक वळखल्यार आज आमकां सतांत नितींत मात्र न्ही ह्या उजवाडांत एकामेकाच्या सुखा दुखांत कोणें आमकां फाटी हाडला म्हाका फाटी हाडिल्ले कोणी वडिलांनी न्ही भियेनाकात संस्थांनी धर्मांनी जातींनी कोणें देवाच्या उतरान आज बरी वाट खरी वाट सताची वाट नितीची वाट जैताची वाट मात्र जिविताची वाट देवाक मनवांची वाट दाखयता कोण होता देता नवे जिवे उतरांत आसा सतानी न्ही ओता जावन आसा सक ओता खरता देवाच्या उतरा वरवीं भाव भयणी देवाच्या उतरां स्विकार केल्ल्या वरवीं हें बी व्हरून तुमच्या जिवितांत तुमी घालन तें आज वाडाशें केल्ल्या वरवीं हें ही सकट फळां तुमी जोडूंक शकतात ही फळां उपजातात देवाच्या उतरां वरवीं देवाच्या उतरां भी जिवीत दिवचें भी जिविताचें भी म्हण येता देवाचें उतार
शांतीचे बी म्हणे देवाचे उतार. तुझे ते करो संतोष उपजासो करता ते बी म्हणे देवाचे उतार. तुका धैर्य देता ते भी म्हणे देवाचे उतार. तुका आज करी जन वाय जोड दिता म्हणे ते देवाचे उतार. हे सगळं नाका आहे तुमका. शांती जाय, समाधान जाय, संतोष जाय, मोग जाय, मैपास जाय, दया जाय, माया जाय, काकलू जाय, उल्हास जाय नाका. हां जैत जाय, धैर्य जाय नाका. कोण दिता? हे देवाचे उतार म्हणले भी वर आमी आमच्या जिणेंत ओंपून ते कितें कडेन वाडाशें करतना हें सक्कड आमचें तें उत्पन्न जाता. देखून फाटी ये आनी तुज्या खऱ्याक निजा देवाक वळखून घे, समजून घे. हर एक शारांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो. वळ्यान घे. सक्कड देवाचे उतार आयकनात भाव भयणीनो. आयकतल्यांक मेळटा सांगते देवाचे उतार देता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा जिवी सरगाळ. देवाचे उतार देता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा. ते सांगता सोकडांकी सगळे कुटामत येतले म्हण चिंते नाका. तांकां देवाचे उतार सांगता. कितें म्हणाले वाचले? हर एक शारांतल्या एकल्याक, शहरांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो. देखून भाव भयणीनो एकल्या ते आनी एकल्या ते जाल्लें बरेंपण परिवर्तन आनी एकल्याक जेजूस येवची वाट जायची. एकूच सगळ्यांक हाडटलो व्हरतलो म्हणजे चिंते नाका. एकल्याक जाल्लें बरेंपण पळोवन आनी एकल्याक वय म्हाका मेळ्ळें, खंयसर जेजू थंय मेळ्ळें. देखून हें गरजेचें. फळ दितले ही खंय थावन हाडली? नर्सरींतल्यान. खंयच्या नर्सरींतल्यान? अरे पोरां कालनी पोर आमचो भाव आंतोनी आयलो. फादर तें बियो नातले भितर बियो आसना, तूं व्हडले व्हडले लिंबे जड तयार केलां, हांव हाडून येता फाल्यां म्हणून. जड तयार केलां खंय कळ्ळें? जड बियो नातले लिंबे खंय व्हड व्हड लिंबे रोस मस्त खंय तयार केलां. तशें कोणें हाडून दिल्लें जड पळयलें तुमी. अरे हें बरें आसा जड. खंय थावन हाडलें? नर्सरींतल्यान. खंयच्या नर्सरींतल्यान? एम नर्सरींतल्यान. खंय तें हांगा खंय मुळूर थंय कापू वय गे. तरी म्हाका वसाचें, म्हाका हाडीचें. पळयलें तुवें हाडलें लायलें तें पळ दिवचें पळोवन आनी एकल्याक उपजाली आशानी उरपा. वय मू हें जड खंय मेळटा? तूं लायिल्लें खांडी तें. त्या 5 जाण तेल आनी दिवो घेतलेल्या देड्यांनी कितें म्हळें? आमकां आनी तुमकां म्हणून तें पावचें ना, विकतलें सरशीं वसा. तेसून तुमकां मेळिल्लें शांती समाधान, तुमकां मेळिल्लें जिवीत, तुमकां मेळिल्लें धैर्य बळ, तुमकां तुवें जोडिल्ली ती जन्मय. वय मू तुजीं भुरगीं इतलीं स्मार्ट जाल्यात. खंयच्या इस्काला वचून? त्या इस्काला वचून. खंयच्या? तरी म्हज्या भुरग्याक 33 इस्काला गलीजे घालतात गे ना. अरे तू खंय कोंकणी खंडपट्टी आसली इतल्या वर्सां आतां कोंकणीत ना. खंय गेल्या? ना हांव त्या डाक्टरा सशीं गेल्लो, ताणें वखद दिल्लें, आतां बरी जाल्या. खंयच्या डाक्टरान? येता की ना? कित्याक येतात? तुजी कोंकणी बरी जाल्ल्यान तुजी कोंकणी बरी करची की कोणें ताजी कोंकणी खंय वचून बरी जाल्या थंय वचून तुवें बरें जावचें. देखून हांगा देव म्हणटा एका आनी तो शहरांत हांव एकल्याक, कुटुंबांत दोगांक हांव एकठांय करतलो आनी तुमकां सियोनाक हाडटलो. तुमकां सियोनांत हाडटलो. म्हळ्यार न्ही. देखून तो बऱ्या बऱ्या जाग्यार तुमच्या भुरग्यांक तुमी व्हरून धाडटात. खंय पळय बरें शिकप मेळटा, जानवाय मेळटा, थंयसर धाडटा. जावं पुरो अमेरिका, जावं पुरो ऑस्ट्रेलिया, जावं पुरो कॅनडा. कित्याक हांगा शिकयनात? खंयसर तो परिसर तांकां मेळटा. सगळ्यांनी मेळना भाव भयणीनो. सियोनाक हांव हाडटलो. सियोन पर्वत देवाच्या हजरपणांत हांव हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो. ताचे सांगात रावल्यार मात आतां एक शिष्य म्हण येत केदाळ एका गुरू बरी जाता. गुरू सांगात आसल्यार की गुरू सोडल्यार मागीर जेजूचे शिष्य हे 12 जाण एकलो तो पयशां फाटल्यान गेलो सोड्या. उरले 11 जाण जेजू सांगता आसून ते जेजूक लागीं सरले. वय मू जेजूक वळखले. वय की जेजू जाणा जाल्ले. जेजू तावन शिकोवन आयकोन ती जानवायतांनी जोडिल्ली. वय की न्ही. जेजू नातलो तर ते खंय परे आसते? माश्लिपाकचे माश्लिपाकून आसते. सुंका काट्यार बसलो सुंका काट्यार बसून आसतो आसलो आनी कोण ताजें काम करनासतो आसलो. वय मू. देखून देव तुमकां हांगासर ह्या परिसरांत हाडलां जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर एका उद्देशान हाडलां.
ह्या जाग्यार तुम्ही देवाचे उतार ऐकच जाय. देवाचे उतार म्हणल्यार बी तुम्ही वरीच जाय. ते तुमच्या ते तुम्ही किरलात घालून ते वाडा करीत जाय. ते जिवीत तुम्ही जोडीत जाय. तुम्ही जोडलें तें जिवीत पळोवन तुमच्या कुटुंबांत हेरांक कितें तांणी जोडचे खातीर ह्या तुमच्या शहरांत आनी हेरांनी जोडचे खातीर तांणी ह्या सियोन पर्वताक, सिनाय पर्वत न्ही, सियोन पर्वताक ह्या सियोनाक येस जाय हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. आनी जेजू कितें सांगता? जेजूक वळखाल्ले कोणी ते आसूं न्ही, जेजू विशयान एक तरी ताजे उणेपण असकत काय सांगूंक शकतात की सांगा? जेजूक वळखाल्ले म्हजे सारके गवळी हांव तुमकां दितलो, ताजे बरी मोग करतले, ताजे बरी जन्माय दितले, ताजे बरी तुमकां सरयतले, ताजे बरी तुमकां दया दाखयतले, ताजे बरी तुमची जतन करतले. गवळी हांव तुमकां दितलो खंय. कोण म्हळ्यार सर्त कितें? ताजे उतार आयकून तांणी तांच्या जिवितांत 100 वांटे फळ दिल्ल्यांक तुमचे गवळी जावन तो दितलो. आनी तुमकां तो एका काळार जावं पुरो मुखले गवळी करून तयार करतलो. तुमी 100 वांट्यांनी फळ दितना मागीर तुमकां तो विंचून काडटा की ना? तुमी हेरांक देख जातात की ना? तुमी हेरांक जेजूची वळख दिवंक शकतात की ना? तुमीच फळ दिनात जाल्यार साबार फुडें हांवें तुमकां सांगलां साबारजांची आशा आसता न्ही. आतां तुमी थंय बसयल्ले वय की न्ही? हांगा भावा रोशनानी त्या दिसा हें दिलें पयलो आयलो पट्टी बसलो वय मू दीस वेताना तिगे मुखार आयलो. ताजे उपरांत शुक्राचे सोनवाचे मागण्यो करूंक अवकाश आसतना वयलो उबे रावलो वय मू. जाल्यार ताजी उर्बा वाडटाना सरतना कितें जाली? थंयच रावल्या पावना म्हणून वयर आयलो. वयर येवन थोडे पटी हांगा तावन तो मागण्यो करतालो वय की. मात्र न्ही वयर आयल्या उपरांत जेजू खातीर हांवें इल्लें तरी हांवें कितें म्हणी सेवा दिजे म्हणून गिटार काडून रावलो वय मू. तें पावन हाडल्यार तो म्हणलो न्ही थंय तावन हांगा येयलो. हांगा तावन म्हयन्यांत 1-2 पटी कितें करूंक स्तुती गायन चलोवन व्हरूंक पळया न्ही. आतां पळया तसले उरपा थंय बसयल्यांक तुमकां उप जाताना क्रमेन तुमी मुखार येवन हांगा येताना पळ सडत गेले की हे उणें जावन गेले. अर्थ वो सुरू जावं परो तुमी खाली इल्ली सेवा दिवन आसल्या ते काले ताजे उपरांत वेदी सेवा सभारपटी वेदीचे सेवा करतले आसा तांकां आमी आल्तार भुरगे म्हणटात. ते आल्तार न्ही आयताराचे भुरगे या अवताराचे भुरगे ते पूण ते आल्तार भुरगे. पूण सभाजन आल्तार भुरग्यांक एक वडणी आसता उर्बा आसता. कितें ती सांगा पळया? ते कुशीन रावंक न्ही हांवें हांगा मदें रावाचे म्हणल्यार उर्बा आसता. देखून ते खंय येतात? दोहा काटाराक न्ही. आल्तार भुरगे ते चडवता उपरांत मागीर कितें उर्बा दाखयतात सेमिनारीक वचूंक याजाक जावंक वय मू. आनी क्रमेन याजाक जाल्ल्या उपरांत आल्तार आसले अवतार भुरगे आयताराचे भुरगे कितें जातात? अवतारा पुरुश जातात मागीर. अवतारा म्हळ्यार हांगा जेजू तेंच म्हणटा म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. पळया जेजू कशें तुका जाणवायेन भरता, जेजू कशें तुका शाणेपणान तुका चलयता. तशेंच फळ दितले खरे गवळी तुमकांय त्याच शाणेपणान जाणवायेन चलयतले. तुमची संख्या वाडोवन तुमी देश भरतस उलयता तो सर्वेस्पर. तुमचे मदलो कोणच परत केदींच म्हणसो ना. सर्वेस्पराच्या सोल्ल्याची पेट. आता सोल्ल्या पेटीक कित्याक मुखार हाडला? इस्रायल परजेक देव खंयसर हजार आसलो? सोल्ल्या पेटेंत वय मू. तुका आनी म्हाका आमकां देव खंयसर हजार आसा? आतां सर्वेस्पराची सोल्ल्या पेट खंयची? कुडमोजी देवाचें मंदीर मनमोजें शांतीचें भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. कुडमोजी देवाचें मंदीर मनमोजें शांतीचें भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो. तुमकां असं मिसारा पयलें ही स्वता मिस्टर गुड्डू आमकां कळीत जावचे पयलीं तुमी गज्जी गेल्ल्या वेळार देवाचें हजरपण खंय आसा म्हूण तुमी चिंतल्यात? खंय आसा म्हूण चिंतल्यात? ताब्यार नाकलांत वय मू वय की न्ही? ताब्यार नाकलांत ती थंय खंय आसा म्हूण चिंतल्यात? दवरलेल्या त्या पवित्र प्रसादान वय मू
वय की न्ही. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां सत उगड्याप जाला. आमी टाबरनाकलांत जेजू सोदतांगी, या त्या पवित्र कितें म्हणटा ते प्रसादांत, या त्या उंड्या कुटक्यांत जेजू सोदतांगी. खंय जेजूचे हजारपण तुजें तें म्हजें तें हेंच सांगता. आनी मुखार तुमी सोल्ल्या पेट सोदची नात. आनी मुखार तुमकां चोल्ल्या पेटीची गरज ना. कित्याक खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडल्या उपरांत देवाचे उतार तुमच्या जिवितान फळ दिताना भाव भयणीनो जेजूस तुमचें तें आसून रावून तें फळ दिशें करता, तें वाडाशें करता. तुमी ताका स्विकार केला तर वडोद देखून सांगलें तुमच्या जिणेचीं पाळां ताजें तें रोंबाजे म्हणल्यार अर्थ वो. आनी कितलो जेजू तुमचें थंय रोंबला तें तुजें थंय दिसोन येता. जेजूचें तें जिवीत तुजें थंय कितें म्हणटाना अवतार जाताना. अवतार म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां प्रत्यक्ष जाताना. देवाचें उतार तुजें थंय तशें वाडोवन फळ दिताना ताचें देवाचें सारकें आनी सर वडोल आयकलें म्हणून तुमी परत्यान वाचती वळ जॉन 15:8. अशें तुमी बापाक महिमान दितल्यात. केदार तुमी बापाक महिमान दितले. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन म्हजे शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट ते दाळा बापाची महिमा परगट जातात. काली बाबतींत घेतल्या वरवीं न्ही, या क्रिस्म घेतल्या वरवीं न्ही, आतां जें नांव खंयच्या एका पट्टेंत दखल केल्ल्या वरवीं न्ही. देखून तुमी आनी तेंकसी सोल्ल्या पेट तुमी सोदची नात. ती कोणाच्याच मनांत येवची ना. ना ते उडासच येवचो ना म्हाका हे ना. ओ तूं आसा गे, हांगा आसा गे, त्या कुडांत आसा गे, ह्या कुडांत आसा गे, त्या वस्तूंत आसा गे, म्हाका येना. कोणाच्याच त्या मतींत येवची ना, मनांत येवची ना. कोणूच तिसो उगडास करचो ना. मात्र न्ही परत त्या विशयान कोणी उगडास करचो ना. ती ना म्हूण कोणाकच बगचें ना. ओ तशें ना म्हणून कोणाकच बगचें ना. तुमकां हांगा बगता गे, हांगा बगता गे तुमकां. ओ हांगा टॅबरनाकल ना, बगता गे तशें. कित्याक बगना? जेजू खंय आसा? काळजान म्हज्या मनान म्हज्या. कित्याक पळय खंय हाडलां पळय आमकां सोम्यान. पयलीं आमी हें सोदताले, हांव तें सोदतालें, हें जाल्लें तें आसलें. आतां सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक आमकां देवान फाव केलां. कित्याक आमी जाल्या आज ही भयण मारिया तांचे कुटाम आयल्यां तांकां. हांवें पयलें सकाळीं मेळ्ळें म्हाका भयण मारिया थंय. कशें उदक देवलां गे तें कालच जेजून देवा अशें केलां म्हणून. मागीर म्हाका कळ्ळें आज प्रकाश येवना. कशें आयल्यान गी म्हणून. उदक देवलां, आवरो देवलां, पूण हांकां केदाळे आपोवन हाडटलो भाव येवंक ना आज. कशें म्हणून. पूण सोम्यान तांकां आपोवन हाडलां. सोम्यान तांकां आपोवन हाडलां. सोमेस अशें ते पावल्यांत. पळय मू कोणाक सोदून. पूण आदल्या हप्त्यान तांकां येवंक जायनातल्या वेळार कंत काडले तांणी. फादर मेटमुसार उदक भरलां, आमकां भायर येवंक जायना म्हणून. हांवें सांगलें न्ही घरा भितर तुमी सांगता म्हळ्यार मागणें करा. मागीर हांवें तें पळोवन हांवें सांगलें तुमी हांगा बी येवचें ना. नवय आनी ताजें कुटाम आर्कांत आसल्या बरी. खंयच्यात? न्हंयच्या आर्क पळोवना तुमी. भद्र आसलें की ना ते. नवय ताजी बायल ते एक पूत आनी ते सुनो 8 जाणां. तशें तुमी तुमच्या घरा भितर जेजू म्हणल्यार आर्कांत भद्र आसात. आसल्यात की ना? देखून आतां ही आमी जायची आर्क पेट, आमी जायची सोल्ल्याची पेट. तुजी आनी म्हजी आमची कूड कितें आसा? सोल्ल्या पेट म्हळ्यार देवाचें हजरपण खंय आसा जी? आमचें तें म्हजें थंय जिये पवित्र, म्हजें थंय जी पवित्र सदां काळजी वाचा सदां काळजी देवाच्या आत्म्या म्हजें थंय जिये म्हजें. देखून तुमी आनी ती खंय आसा म्हूण सोदची नात. आनी एक करूंक कोणूच सोदचो ना. आनी एक करूंक की कोणी वेसोना सोदचो ना. कोणाक तें मतीन येवचें ना. एक कर दवरया म्हणून, एक हांड दवरया म्हणून. पळय न्ही देवाचें उतर केदां आमकां आयको मेळोना न्ही गे. पयलींत आयको मेळयल्यार कितलें बरें जालें. हें मतीन कसोय आनी हेरांक सांगा. तुमी आनी कितें धन रावल्यात हें पळय गरज ना म्हण देवाचें उतर सांगता. न प्रवाद्या मुखांतर
उलयता तो सर्वेस्पर तो काळ पावतस जेरुसलेमाक सर्वेस्पराचें सिंहासन म्हणटली. थंय सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान एकठांय जातली. जेरुसलेम जातलें सर्वेस्पराचें सिंहासन, थंयसर सकड एकठांय जातलीं, सर राष्ट्रांची एकठांय जातलीं, जनांगांची एकठांय जातलीं. आनी ती आपल्या खोट्या आनी दारूण काळजाच्या वटण्या प्रमाणे चलची नात. मात्र न्ही, दारूण काळीज म्हणलें आसतना कित्याक आमचें काळीज मोवाळ कोणें केलां? देवाच्या उतरान. देवाच्या उतार तुज्या आनी म्हजें आमचें काळीज कितें करता? एका काळान आमी राग, हगे, मोसोर, जिद्द, पारीकपण म्हणून, कुसाडे म्हणून, काणयोन, हांकार, गर्व, द्वेश काणयोन असलें हांव ना. आतां आसा आसा जाल्यार देवाच्या उतार आनी कितें येवंक ना, कितलोंक ना. पूण एका काळार आमचें तें आसलें संवसार मनीस जावन आमी जियेत आसतना की तो राग, हगे, मोसो, जिद्द, गर्व, हंकार, द्वेश तेन्ना आमची काळजां धारून जातात. एक पद आयकलें, म्हाका कोणें सांगलें विलपीची पदां आयकल्यार इल्लो बरो संदेश मेळटा. एका पदान मागीर हांवें सांगलें तांकां कळ्ळें, ह्या पदांत उलटेन सांगलां जेजू एक दोळ्याक दोळो, कानाक कान न्ही, दांताक दांत न्ही वय मू. एका पदांत पोलो दाखयनाका, दाखयशी जाल्यार आनी एका पोल्या वाजशीत म्हणून विलपी म्हणटा. आनी ते विलपीचें आयकनाकात, कोणाचें आयका? तुमी आसतात. तांणी देवाच्या उतरां विरोधूच तें पद केलां. उजवो पोलो दाखयल्यार दावो पोलोक वाजयतले, आतां वाजयल्या उपरांत परतून दावो पोलो दाखयल्यार तुका आनी एक वाजयतले म्हणून ना. हें टाबर नाकाल तूं सुताचें टाबर नाकाल जाता तुजें तें दयाळा, हे मोवाळा, हे दया माया काल ते पोवन, बळे पोवन, सदे पोवन, मनशापण, भक्ती पोवन, देवास पोवन आपशेन तर तुजें थंय तो बरोवन येता. मागीर सर ताची पवित्रात्म्याची फळां हे देवाचे उतार म्हणल्यार बियां वरवीं वो जिविताचो रूख म्हणल्यार तुज्या जिवितान दिसून येतात. जिविताचो रूख ह्या रुखांत कळ्ळीं पुराय फळां आसूंक जाय. जिविताच्या रुखांतय कळ्ळीं पुराय फळां. पपाय रुखाक खाली पपाय मात मेळटात, पूण जिवीत म्हणल्यार रुखार कसलीं फळां? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, दया, माया, काकळो, सादेपण, बळेपण, मनशापण, भक्तीपण, देवासपण आनी सर्ताचें बरेपण, सर्ताचें पूण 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 कळ्ळें? पूण तुका करता संपूर्ण. देखून तो हें पुराय मेळटा ना तुका. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता जेरेमाय 31 कितें म्हणटा? राष्ट्रानो सर्वेस 10 वळेतावन 13वी वळ पर्यंत. आतां खरेंच देवाचें उतर तुजें तें फळ दिता जाल्यार आतां हें सकट तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय दिसून येता, उठोवन दिसून येता म्हणटा देवाचें उतर. कितें तें? राष्ट्रानो सर्वेस्पराचें उतर ऐका. देवाचें उतर तुमी आयकलां तर, स्विकार केलां तर, मानून घेतलां तर, त्या उतरा प्रमाण तुमी जियेतात तर पयशिल्या द्विपा पर्यंत ते परगट करा. देखो द्विपा म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां? द्विपा आयलँड थंय कोणी वचनातले आसतात, तांकां देवाचे उतार मेळनातले आसतात, जायतीं द्विपां आसात. हांवें एक विडियो पळोवन आसलो फिलिपिन्सा वयच्यान. फिलिपायन्स आयकलां तुमी? 7500 द्विपां आहात खंय थंय. 7500 हांव तुवेंच पावलो. सगळे फिलिपायन्स एक राष्ट्र 7500 ल्हान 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 द्विपां. द्विपां म्हणून समजता आयलँड्स. आनी देवाचें उतार सांगता खंडी जावन तितले आयलँड आनी लोक आसा जाल्यार सगळ्यांक देवाचें उतार पावीत जावंक ना. देखून तुमचें बरेंपण देवाचें उतार तुमचें थंय जिवीत जालां तर सगळे द्विपांक तें वचोन दी, पावोन दी. आनी म्हणा जाणें इस्रायलाक शिंपडायलो तो आतां ताका एकठांय करता. आतां लोक शिंपडाला भाव म्हयने, सगळ्या संवसारान लोक शिंपडाला. अस्तव्यस्त जालां सगळ्यांचें जिवीत. आतां तुका भोगता गी तुजें जिवीत आतां अस्तव्यस्त आसलें, आतां तिके शिस्तेचें जालां जाल्यार कोणें केलां? अस्तव्यस्त आसलें तुजें म्हजें आमचें जिवीत आज शिस्तेचें जालां, आज शांतीचें जालां, समाधानाचें जालां. कोणें केलां? देवाच्या उतरान. सम्या तुजें उतार जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजे वज वाडयता, धैर्य देता, बळ दिता, सदां बाळता जिवीत म्हजें. देखून हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? जाणें इस्रायलाक शिंपडायलो तो आतां ताका एकठांय करता. गवळी आपल्या हिंडाक राखता तशी तो ताका राखता. पळय एकठांय करता मात एकठांय जाल्ल्या उपरांत आतां आमकां हांगा सकड एकठांय जाल्ल्या उपरांत आनी सांडलांगी सोडलांगी बऱ्यांतलें बरें आत्मीक खान पिवान तो दिसा दिवन आसा वय मू वय की न्ही.
आनी बऱ्यांतली बरी सेवा वय की न्ही बऱ्यांतलो बरो परिसर आमकां कितें उणें केलां गी उणें करता गी भलायकी जावन दी शांती जावन समाधान जावन संतोश जावन दी मोग जावन दी मायपा जावन दी एकवट जावन दी पयलें नातलें कितलें बरेंपण आज ताणें आमकां जोड दिलां कशें जोड दिलां ताज्या हिंडान ताणें हाडून आमकां जोड दिलां कित्याक सर्वेस्परान जाकोबाक सोडयला ताचे प्रास बलिश्ट आसलेल्यांच्या हातांतलो ताणें ताका वाटयला कोणें वाटयला सोडयलां कोणें पयलीं आमी कितल्यो ताळण्यो कितल्यो वडण्यो कितल्यो आशा वय मू सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका दुस्मानाच्या इजात जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजात जेजून ताणें वाटयलां ताणें निवारलां ताणें सोडयलां बंद पासान बंदेंत आमी आशिल्ल्या न्ही वडील भावान सांगलें न्ही गी कानान कितें जातालो हो गुलाम असो गुलाम जातालो वय मू जाल्यार त्या गुलामपणांतले आमकां कोणें सोडयलां आमी गुलाम गी आमी साकोर गी आमी हांव तुमकां साकोर म्हणून हांव तुमकां कोणें आमकां इश्ट केल्यात जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो म्हाका दिता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो वायटांत हांव निवारता जेजू पळया न्ही गे खंयसर आणपा वयला कितलें सत पळया देवाचे उतार आनी ती येतली आनी सियोनाच्या दोंगरार व्हडल्यान गायन करतली आमी पयलें घरा जावं दी गजेन जावं दी अशें गायन करतले हांव गे इतलीं गायनां तुका म्हाका आमकां येतलीं गे आतां गायन करची उर्बा सगळ्यांक आसा गी ना आसा गी ना एकल्यान सुरू केला पुरो आनी इतली सकयल ताळे मेळयतात की ना इगजांनी मेळोवन दी पळया कोण कोयरांत आसा ती मात कर न्ही सॉरी कोयरांत आसात न्ही गी कोण आं कोयरांत न्ही पूण हांगा तशें गी सगळ्यांक एक न्ही गी गायनां करूंक संतोशान एकवटान मोगान भावार्थान भरवशा पातयेन विश्वासपणान आरेकलीं सकट गायनां करून शिकल्यांत आतां गायनां गायतलीं सर्वेस्परान तांकां दिल्ल्या दाना पासत गंव दाकासोरो आनी तेल बोकरे आनी गोरवां हांचे पासत ती हारी हारीनी येतली देवान केल्या सर उपकारां पासत आतां सभा जाणांक तुमी येतात जावं पुरो काली देवाचे उतर आयकोंक मात न्ही उपकार बावडूंक देखून तो अर्गां ते सवा न्ही म्हाका वाचूंक थोडे बरी कस जातात हांगा तुमची मिसाचे बरें अर्गां त्या सवान मात दितात तुमी वय मू ती मात दिवंक अवकाश आसा वय की न्ही ताजो अर्थ कितें तुमकां मेळिल्ल्या अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक हांगा हे देवाचे उतर कितें म्हणटा कित्या पासत ती एकठांय जातली सर्वेस्परान तांकां दिल्ल्या सर्वेस्परान तांकां दिल्ल्या दाना पासत खाना पासत गंव दिल्ल्या पासत दाकासोरो दिल्ल्या पासत तेल दिल्ल्या पासत बोकरे आनी गोरवां दिल्ल्या पासत आमचो दिसपडतो ग्रास दिल्ल्या पासत आमकां ग्रावंक बिडार दिल्ल्या पासत आमकां जागो दिल्ल्या पासत आमकां आमच्याच जाग्यार वावर करूंक दिल्ल्या पासत ती हारी हारीनी येतली देखून आज जायते कारण आसात भाव भयणीनो वारें येता अशें येता पूण आमकां वाऱ्यांतले वादळांतले विघ्नांतले अनवरांतले राखलांगी ना लोक असो वळोन गेला मोडी वळोन येतात तुका आनी म्हाका आमकां त्या आवरांतले राखोन व्हेलांगी ना कितलीं जाणां रस्त्यार पडोन पर तुमी आयकलें शिवमोग्ग असो तो येसाक 50 आनी 1 वर्सांचो KSRTC बसाक आपटोन थंयच ऑन द स्पॉट कार नुज्जू जालां आमकां हर एकले कारण आसा ताका अर्गां दिवंक पूण आमी विसरात ह्या पासत ती एकठांय जातलीं ती उदक शिंपलेले बागे परी जातली उदक शिंपलेली बागी कशी आसतात पयलें पळय शिंपतले आमी कितें काल्यान ती हें कान घेवन कालें म्हणटात कोरंगी व्हडली हाजी धाकटीं कोरलें न्ही पोवल्यो घरा बाळटेक रुखाची ल्हान ल्हान हें आसतलें कालें म्हणटा ताका कळ्ळी मेनी उदक पुराय तो सगळो पण आतां तें न्ही आतां स्प्रिंकलरांक घाल्ल्या उपरांत लायिल्ले रूख मात्र न्ही रुखा भोंवतणी आसलें पळयल्या तुमी तो सगळो जागो जी न्ही गे पांचवी कितें तण वाडटा कितें तें वय की न्ही
त्या प्रमाणे म्हणटा देवाचे अवतार ऐका तुझे जिवीत जातले ती परतून केदींस कंतीन बरची ना शिंपलेल्या भागे परी जातली आणि परतून ती कंतीन बरची ना खंत म्हणली आसचे ना तेदना युवत्यो उल्हासान नासतल्यो आता कंत ना बेजार आयना इरार आयना कोणाची दोस्त ना कितें तुका पिडा शिडा दोशी नासतना आसा जाल्यार कशें तूं भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवा पेंगडो हालून ओडा सगळीं हालून धोलून वय की न्ही हांगा बरयलां युवात्यो उल्हासान नासतल्यो उल्हासान नासतली तरणाटे तशे म्हातारे आनंदान भरतले म्हातारे सयत हांगा थोडे फावटी हांव पळयता हांगा तर आमकां पळोवंक बरें जाता थोडे प्रायमंत आसात कशे नासतात गुत्ते आमी एक घडी पळोवन मागीर मागीर सुकोवचे ना जाल्यार तुमी चिंतू पुरो हांकां कित्याक पळयतात की म्हणून कशें तें प्रायमंत जाल्यार प्रायमंत जाल्यार म्हातारी कितें करतली आनंदान भरतली तांच्या रुदानाचे सुवातेर हांव संतोष दितलो केदार तुमी लास्ट टायम म्हळ्यार तुमी रडिल्ले दीस उडास करा आसात गी ह्या दिसान रडल्यात गी ह्या वर्सां म्हणे रडिल्ले आहात गी ह्या 2 वर्सां कोण रडिल्ले आहात गी पयलें जाल्यार दिसान दीस सकाळीं रडणे दनपाराय रडणे सांजेरी रडणे कोणी म्हणलें म्हणून रडणे कोणी गाळ दिली रडणे कोणा कडेन झगडलो म्हाका उडास येता ना आतां उडास येना म्हाका आतां काही सुमार कितलीं वर्सां जालीं रडले उडास ना आतां रडा म्हणा नाका तें रडोंक कळटा म्हाका पूण रडची गरज कित्याक ना आमच्या रडण्यात आनी उल्हासान संतोशान भरलां कित्याक हाका सगळ्या कारण कितें हें भी जिवीत दिवचें तें भी म्हणजे देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतरांत आसा जिवीत ह्या देवाच्या उतरांत आसा सोर तरांचीं दैवीक हें कितें म्हणटात फळां सर्गींच्या राजाची ती तुमी आपणावच्या खातीर जोडच्या खातीर देवाचें उतर मेरेर पडोवंक दिनाकात खटपिसवाचेर पडोवंक दिनाकात कांट्या जोडकुटा मदें या अधर्म्या नश्ट्या आनी फातक्या मदें पडोवन तुमी जियेनाकात बदलाक साद्या बळ्या जिवितांत बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार देवाचे उतार वचून पडोवन दी रमोवन दी कितलोवन दी जड जावन दी रूख जावन दी आनी जायतीं दैवीक फळां उपजाशें करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगाते करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगाते करते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तुका मोगाते करते हैं अर्पण मुझे. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात तसल्यान जावून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पयचबेच्या आदावाक सर्वीस पौर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझे उतार जावन आसा जिवीत दिवचें तें भी बऱ्या जाग्यार पडोवन बऱ्यांतलें बरें फळ दिवंक आमच्या हर एकल्याची मना काळजां कुडी आत्म्या तुझ्या त्या सुत्रा वरवीं तो नितळ कर आनी पवित्र कर सदांच आमचे थंय येवन बिडार कर. हे मागणे आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्यासो त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय
पातकांतले आमकां सोडोवचे काम सुतारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता ओवी दरबारासो सर्वेस मतो सर्गारी संसार भरा तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नामे वेदाता जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका जय बापा कोरस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितान उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासो ते समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हण तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेज मनशां पासोत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुज्या तुजे क्रिस्ता समे सोडून दामोळ खाल्ल्या बावडतान स्वयं सय बावट गट कर तीर कर त्या कोडान आमी जे शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यात त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाची संगती पगन धर्मदूतांनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणी आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दोताळ्यान पडोवंक दिवं नाका वायटांतल्यान सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारक्याचे पिडेस्टरांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतल्यान सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोर्तीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवंती पद्वनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुजी तयारच वडसले त्या ससनाच्या ससनाक सम्याची शांती सदांकाल तुमचे समे आसो तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मी जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेम करता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस थाडीन जावन पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकीन वखद तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळूं. सौम्य सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा. ताच्या नांवां गितां गाया संतोष तुमी पावा. देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा. ताच्या नांवां गितां गाया संतोष तुमी पावा. सौम्य सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. जेजू तुमी स्वीकार करा मोग तासो करा. उतार ताचे तुमी पाळा पातळाव तासो करा. जेजू तुमी स्वीकार करा मोग तासो करा. उतार ताचे तुमी पाळा पाटलाव तासो करा. सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्य सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. बरें कितें तुमी करा देवाक मनवून जाला. खुशी ताची तुमी सोदा आदार तासो जोडा. बरें कितें तुमी करा देवाक मनवून जाला. खुशी ताची तुमी सोदा आदार तासो जोडा. सौम्य सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. सौम्या सोवेची येतेल्या देव दिता शांती. सौम्याक नावडतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची. प्रार्थोया सर्गेंच्या आबो मोगळ्या बाप्पा तुझ्या उतरावरवी आज करेन तुमकां जिवीत जोड दिलाय. संवसारान मेळा नातले ती शांती समाधान संतोष मोग मायपास दाया माया काकलूत तुझ्या उतरा मुखान तुझ्या पुता जेजू तुवें जोड दिलाय. ते सदांच भावार्थान सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवणाक दान दिल्या दानीचेर ते जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर तशेंच येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोन्यांत क्रिस्तुच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार